मोगाच्या भाऊ बहिणीनो, सस्तीक मोगान आम्ही तुमचो मोग केला. मनुष्या जिवितांत हर एक आपोवणे देवाच्या मोगात हावून आराम जाता म्हणून आमकां कळयता. ह्या जगपणाची मनशाची बिचोवन नाही बघार देवाचे आशीर्वाद आणि जाप. याच महिन्याच्या 13 तारखेर बाळक जेजूच्या पुरुषांत नव्यान अभिषेक्त जाल्ल्या बाब ऑलविन डिसोजाक श्रेष्ठ याजक जेजू क्रिस्तान ताच्या याजकी मनयाटपणांत वांटो दिलो. ताच्या रयाड प्रवेश आनी याजकी विसावांत बाब ऑलविनाक भागीदार केलो. देखून देवान केल्ल्या ह्या वर्त्या बरेपणाक लागून ताका अर्घां दिवंक सांत थोमास आपोस्तलाक समर्पण दिल्ल्या ह्या पवित्र मंदिरांत आमी सर्व जमल्या. याजकाक देवस्त सर्वस्व ताचे गोड, ताचो संतोष, ताचे कुटुंब आनी ताचे संपूर्ण जिवीत असले एक याजकपणाचे देणे ह्या फिरगेलीत फावो जाला. प्रत्येक जावन कार्मेलीत याजक जावन मागण्या मुखांत देवाचो अनुभव जोडून तो लोकांचो जिविताक पावोवंक एक सोदेत तयार जाला. आयच्या देवस्तुतेन आमकां पळोवंक मेळटा देव जे कोणाक आपयता तांकां सट्टेन धैर्यान धरून ताच्या मोगांत जियोवंक आपोवणें दिता. ताचो पाटलाव करतल्यांक मोगान तो जतन घेता. तर ही सर्व बेसांवां बाप ऑलविनाक पावो जावन दिवन ह्या पवित्र बलिदाना वेळी प्रत्येक तरान मागया. Musi porumba oči, gorim pokom tinici, Solomon na polsu. Uzme bosom papasa, vešta takva tinica, Daja avazon insu. Oči to, uzeli pozna, Jasaki polkani, Jehovi Ashmani, Dace Sunni, Yahami Delina, Devacha Upesiya Sanashi. Dace Uzeli Pozna, Jasaki polkani, Jehovi Ashmani, Dace Sunni, Yahami Delina, Devacha Upesiya Sanashi. Tuya sarva pamena, Jitumbava kaladi saya. Amsi kosher devarko, Muringi korukado, Bosoti sabaya. Yeta beza sumato, Sulfodaya nisi, Samya betontai disaya. Asiko, Izeli bosa, Yazaki bolgani, Yehovi Ashami, Dace Sunni, Yahami Delina, Devacha Upesiya Sanashi. Asiko, Izeli bosa, Yazaki bolgani, Yehovi Ashami,
देवाचे संगी आम्ही गैरा देवाच्या कृपेचे आसनाश्री माझ्या बाबांनो आणि बहिणीनो आयचं दीस म्हज्या जिवितांतलो एक बरो उर्थ दीस देखून उपकारी काळजान धन्य देवाक हांव अर्घां बलिदान भेटयता. थोड्या दिसा पयलीं ताणें म्हाका पेलावन ताचो व्याज करून घेतलो. हे वरती दुर्गे म्हाका दिल्ल्याक देवाक हांव अर्घां म्हणना. हे एक अजापुआ म्हज्या एकल्याचे सदान नाहीच न्ही. कित्याक देवान म्हटलेल्या हर एक याजकाच्या फाटल्यान मागणी असो भुरगी असो एक व्हडलो जमो वा समुदाय आसा. देवाच्या आग्यान वेंगूंक समजूंक आनी जेजूचो मनेरी जावंक आदार दिल्ल्या म्हज्या मामीचो भावाचो आनी सर कुटुंबदाराचो कर्मली वर्दीचो हिता चिंतकांचो फुडगस विकारांचो देखून शिकयल्या शिक्षकांचो हांव आज प्रत्येक रितीन उद्दास करता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. हे अर्घांनीच कितें बरें करता. जायतीं वर्सां जाल्लींच हांवें म्हजो शेवट जोडला न्हय. बगार म्हज्या शेवटाक आसलें पयलें मीठ दवरला. जशें हेब्रेवांचे पवित्र सांगता नाका आमचे बसत एक एक विनवणी तुमच्या मुखार दवरता आनी दवरताना सत्येन धैर्यान मुखार सरता. हे मिसाचे बलिदान हांव तुमचे बसत भेटयतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नाव आमचे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फलते परी वांगडा घेवचे खातीर आमची पदकां वळखून घेवया. हांव पदकी सोपरी देवा आनी तुमकां देवाची ताकद करून आनी आमची पदकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक व्हावो. आमीन.
तुझ्यात वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. महिमा देवा तू स्वर्गी आम्ही शांतीताच्या इष्टा संसारी. महिमा देवा तू स्वर्गी आम्ही शांतीताच्या इष्टा संसारी. सोन्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोमिया देवा देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढता आमची काकूत कर. तू बापाच्या उज्या गोसा आमची मागणी मानून घे. महिमा देवा तू स्वर्गी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी. महिमा देवा तू स्वर्गी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी. इथं पवित्रज्ञा सागाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकच तू प्रभू एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थना बोकणवाल्या बाप्पा मोची आणि म्हज्या भाव भयणीचे मागणे एका कोटी नाय दिसान दीस अधिक जेजू सारको या जगामे जावच्या म्हजे काळीस पवित्रत्वाचे कृपेन तुझे सोडवण्याचे गोडफवते भक्तीन संभ्रम विश्वासीपणान तुझे पवित्र सभेचे साखरे करून आणि सदांच तुझ्या मोगाच्या एकवटान ते रावून तस पवित्रत्व सगळे म्हजे जिवे सोडून आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करू दे. तुझ्या सवे पवित्रत्वाच्या एकपणान जियेत आणि राजवळ चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवादाच्या पुस्तकांतल्या वसा सरस्वराचे उतार म्हाका पावले. हांवेच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुका म्हाका वळख असली. तू जल्मांच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें हा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सरस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणा नाका. जंचेशी हांव तुका धरता तांच्याशी तुवें वचूंक जाय. जे हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसा. उलयता तो सरस्पोर. तेन्ना सरस्पोरान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. देवाचे उतार हें. Sindikacha
सर्वे स्पोर तुमचे सोवे असो, जुवा परमणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. त्यावेळी जेसू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत राव जाय. म्हज्या बापाचे उपदेश पाल ताच्या मोगांत हांव आसा, तशे तुमी म्हजे उपदेश पाल्यत जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हो सांगती तुमचे लागीं हांव उलयला. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्ट पासत आपलो जीव दिवचो वरप्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायले, तुमी करशेत जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक
साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा थावन आमी आयकले सकड हांवें तुमकां कळीत केला. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायरसून वचून फळ दिजय, उरचेत आशिल्ले फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हे वगळी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो, आमी प्रकृतींत पळोवचें तर कोगुळ संतुश्ट जाताना गायता. एक नाविलो पिकॉक आपणाची पाकां फुलोवन नाचता. ह्या वताच्या गिमेल्या दिसांनी करपल्लें तें तण इल्लोसो पावस शेणटा आसतना ताची पानां पाचवी पाचवी जावन फुलोवन येतात. प्रकृती आपणाचो संतोष अशें व्यक्त करता, तर मनीस कितें करता? आमी पवित्र पुस्तकांची पानां पडटलीं तर थंयसर मोरी पवित्र आत्म्यातान गर्भेस्त जाल्ली ती देवाची स्तुती गायन करता, देवाची महिमा वाकणटा. हान्ना पोरण्या सोल्ल्यांत वांसडी म्हूण आसली ती गर्भेस्त जाताना परत देवाक महिमाची गायनां गायता. दावीद राय आर्का पेट जेरुसलेमाक पयले पटी येता आसतना विंगो आर्का पेटी मुखार नाचता. वय मनीस आपणाक संतोष भोगता आसतना देवाक अर्गां दिता, उपकार आठयता. आयच्या प्रस्तावनांत आमी आयकलें, परत बाप ऑल्विनांनी तेंच सांगलें, आज तो देवाक अर्गां दिता आनी ताचे संगी आमी सुमेस्त देवाक अर्गां दिता. कित्या खातीर? 14 वर्साची तरबेती मुग्धली, 14 वर्षाचा वनवास आयतो. त्या संतोषा खातीर नाही, खंडीत नाही, तरबेती संतोष भरीतच आसली. पूण तो अर्गां दिता देवाक ताणें सकयल्या प्रकार ताच्यान सुत्रा प्रकार या याजकपणाच्या मिस्तेरा खातीर देवान ताका एक याजक जावन आपणाचो सेवक जावन देवाचो मनियारी जावन विंचला. त्या खातीर तो आज आमचे सुमेस्त संगी देवाक अर्गां दिता. वय आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, आवयच्या कुसव्यांत तुका रसच्या आदीं तुका म्हाका तुजी वळख आसा. तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केला. हांगासर ऑल्विनाचे वोकेशन प्रमोटर आसात, तरबेतदार आसात, आवय बापाय आसात, कुटुंबाचीं आसात. 13-14 वर्सां आदीं ताका देवपण्या वरवीं उर्बा लाभली, तरबेत जोडली आनी पोर याजक जालो. आमी चिंतचें आसा तेन्ना मात्र ती देवाचें आपोवणें 14 वर्सां आदीं मात्र. पूण देव म्हणटा, तूं जल्मोवच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केला, हांवें तुका विंचला. आयच्या वंजनांत आमी आयकलें, तुमी म्हाका विंचूंक ना, हांवें तुमकां विंचला. एक याजकाचें आपोवणें जावन आसा, देवाची विंचोवणी. एक याजकाचें आपोवणें जावन आसा, देवाचें विंचोवणें. आमी पळयत आमच्या समाजांत कितलो व्हडलो पॉलिटिशियन जावन दी, कोणी जावन दी, मोदी या पोरूच विजय CM जालो न्ही, ताका कोणें नेमीत केल्लें? तांकां विंचलेलें मत घालना लोकांनी न्ही. जावं पुरो एक इंजिनियर, जावं पुरो एक डॉक्टर, ताका आमी देवपण्य म्हणना. बगारी एक याजकाचें एक धर्मीक आपोवणें जावन आसा, देवान विंचलेलें आपोवणें, देवान थावन विंचून जाल्लो तो व्यक्ती. देवपण्याचो शब्द सांगता न्ही देवपण्य म्हळ्यार एवरी वोकेशन इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड, कॉल ऑफ गॉड. देवपण्य म्हणलो शब्द सांगता आमकां एक याजक देवा थावन विंचलेलो. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय पयली वळ म्हणटा, हर एक श्रेष्ठ याजक मनशा मदलो विंचून काडतात आनी मनशाचे तरबेनी देवाचेर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक ताका नेमतात. वय
आज ऑलवेन देवान विंचलेलो व्यक्ती ताणें पयल्या वचपांत आमी जेरेमिया प्रावद्यान म्हणले बरी सांगलां जावंक पुरो बगलां जावंक पुरो हर एका याजाकी हें बगता देवान विंचता आसतना मरयेकी बसरलें हर एक व्यक्तीक बगलां हांव फावोगी हांव आनीकी भुरगो पूण ह्या संदर्भार ताका सांगात जावचे आवय बापय तरबेतदार आनी सांगाती वय आज ऑलवेन हांगासर आल्तारीर आत जोडून रावता न्ही आमचे बसत पूण ते आत जोडूंक शिकिल्ले कोणें त्या आवय बापयनी आज ऑलवेन आमी आत्तां आयकल्ले प्रकार आमची सगळ्यांची मागणी देवाक समर्पिता पूण ती मागण्याची उतरां ताच्या मोतींत ताच्या खालसांत घाल्ली कोणें त्या आवय बापायनी त्या दोतोन शिकयल्ल्या टिचरांनी त्या तरबेतदारांनी देखून आज देवाक तो अर्गां दिता आमचे समजता पासो तो वय परबिस्पान वर्दी दिसा शर्मावून दिता आसतना कितें म्हणें जेजू जावन आसा कोरू याजाक करी वेदी आनी बलिदानाची शेळी आनी हर एक याजाक जेजू संगी कोरो याजाक बलिदानाची वेदी आनी बलिदानाची बली जावन आसा वय परवर्ती दिसा ऑलवेन तुमचे संगता आसलो न्ही मागीर व्हड तेकलाची मागणी जाल्या उपरांत आल्तारीर गेलो आनी तुमी ताका काणी खाण दिली आज तुमी दिल्ली काणीक तो स्विकार करता पूण 30 वर्सां आदीं ताकाच तुमी ह्या आल्तारीर पविस्ताना दिसा काणीक जावन देवाक समर्पिल्लें कशें जेजून आबेलाची काणीक स्विकार केली अब्रामाची काणीक स्विकार केली तशें तुमी दिल्ली त्या दिसाची काणीक जेजून स्विकार केल्या आज ऑलवेन बाप ऑलवेन जावन याजाक जावंक पावला आज आमचे संगी तो निसाचें बलिदान भेटयता ह्या पासो तूं देवाक आज ऑलवेन अर्गां दिता मोगाच्यानो एक याजाकाक कितें जाय एक सेमिनारिस्ट घरा येता आसतना सदावत पळयतालो आपणाची आवय सकाळी उठून मागता दोनपरां मागता संजेरी मागता अशेंच उलोवन आसतना विचारलें मम्मी तूं मागून आसताय सोडोवत कितें मागताय त्या आवयन दिल्ली जाप जावन आसा पुता तूं खंयसर वताय थंयसर मोच्यान येवंक जायना पूण म्हजें मागणें सदांच तुजे संगी आसतलें आज पोर ऑलवेन तुमचे सांगत आसलो वर्द मेळटाना न्ही तो वचून आल्तारीर गेलो तुमी ताचे सांगता सदांच आसूंक जायना पूण तुमचें मागणें सदांच ताचे संगी आसा एक ह्या जाका गरज आसचें मागणें वय मोगाच्यान आमी जायते फावटी कोणी इल्लें हुशार नासता आसतना या इल्लें कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें म्हणटा ह्या जाका लागीं मागा आमचे पासो तूं पूण एका ह्या जाका पासो तूं कळमीत नासतना सदांच मागची जावन आसात ताची आवय बापय दीस रावन दी रात रावन दी ताचे पासो ती सदांच मागता तसो प्रत्येक तरान उडास काण हर एक दिसा एका याजाकपणाच्या जिणयेंत ताच्या आवय बापायचो मागण्याचो वांटो भरपूर जावन आसा वय हेरांय मागतात पूण आवय बापाय कळमीत नासतना एका याजाका पासत मागतात एक याजाकाक कितें गरज आसा मागणें मात्र न्ही तुमी उडास आसा एक याजाक लोकांची मागणी देवाक समर्पिता न्ही थंयसर मनशे आपले हात उबार नासता आसतना इस्रायल परजा मेलेकाच्या गांवांत तांचे वयर विंग जातात न्ही ताचे हात सकला पडटा आसतना ते सलवतात पूण ताचे हात वळटा आसतना ताका आरोन आनी ताचो भाव हुरू सांगात दितात तशेंच एक याजाक आमची मागणी समर्पित आसतना ताका सांगात दिवंक आमच्या सुमेस्तांच्या मागण्याची गरज आसा वय कित्याक A priest is the answer of God to the cry of the people. एक याजक लोकाच्या बोबेची लोकाच्या मागण्याक देवान दिवची जाप जावन आसा मोगाच्यानो ऑलवेन ताच्या बॅचांत सुरवेर प्रारंभ जॉईन जाता आसतना ते 24 जण जॉईन जाल्ले उर्द मेळ्ळी 6 जाणांक मात्र आमच्या मागण्याची गरज आसा आमच्या यस फिरगे जेतान आमकां 2 बिस्प लाभल्यात ह्यो 26 याजक जावन आसा आनी जायते धर्मीक भयणी आसात पूण आनी नेक्स्ट आनी फाटल्या 13 वर्सांत आसलो एक मात्र तरबेत घेवचो ब्रदर जावन आसा आज देवपोवणी उणें जाल्यांत देवपोवणे पासत आमी मागूंक गरज आसा आज याजक उणें जाल्यार जाल्यार कितें उणें जालां देवाक आमी मारची बोब उणें जाल्या आमचें मागणें देवाक पावोंक ना
कित्याक हर एक पडे पळय इस्रायलाची सगळी हिस्ट्री तुम्ही पळयला जाल्यार जावन पुरो मैजे कितें म्हटलें मैजेक लोकाची बोब देवाक आयकली. हर एक प्रवादी लोकाची बोक देवाक आयकत असताना तो हर एका प्रवाद्याक न्याय करताक दाविदाक जेसूकुत धाडटा. आणि हर एक ह्या जाग जावन आसा आमच्या मागण्याक देवान दिवची जबाब तर आमी मागोंक जाय. काल हांव ऑल्विनाच्या घरा आसलो सांजेर मागण्याक आजुनी तिथे देवभवनाचे मागणे म्हणटात. काल तेर्स जाला पण देवभवनाचे मागणे आसले तांतू आसा आमच्या कुटुंबात हांव एकल्याक म्हणी देवाचे आपोवणे फावो कर. आमच्या कुटुंबात भुरगींत नातला कोणा फावो करचे न्ही. आज आमी देवपणा खातीर मागोंक जाय आसा कित्याक ह्या जाक उणें जाला पिकावळ येतेच आसा पूण व्यवरडी थोडेच. आज आमी हांगासर देवाक ऑल्विना सांगी अर्गां दिता आसतना तो आमच्या लागीं कितेंच विचारना बगार आमच्या लागीं विचारचें एकच मागणें मात्र. तर मोगाच्या न्हू ह्या मिसाच्या बलिदानांत ह्या अर्गा बलिदानांनी वांटो घेता आसतना देवाक अर्गां दिता आसतना प्रत्येक तरान ऑल्विना पासत आनी सर्व ह्या जांगा पासत आमी आज आनी सदांच मागया. आमेन. सर्व आम्ही उभे राहून भवार्थाची उसारणी करूया. एका सेवा सत्मानता सफद बाप तो सरकारने क्रिस्तानी नाद तो सर्व सुसर असणार आणि एका सुम्या जेजू ख्रिस्ता सत्मानता देव सेकलो सुतो सरकार बापाता सल मला देवता देव उसवारता उसवार खऱ्या देवता उपसलो खरो देव तो देवता सल मला ताका रुसूंक ना. बापाच्या संग बसो ताचेवर विसर बस केल्या आम्हा मनुष्य पसोत आणि आमचे सुरणे पसोत सरकार देवलो आणि पळयतात नवी आमकां मेळची उदरी ताणें कूट घेतली आनी तो मनीस चलो आणि आमचे पसोत पोंस ताका गुस्सार मारलो. ताणें कस मरून सुचले आनी ताका नेके पिलो आनी पळयत पुस्तक प्रमाणे तिसरे तो पुनः जिवन चलो सगळा शिरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आणि मुलांची मुसवी करून वैभवान तो परतून येतलो आणि ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना. आणि पवित्र सत्मानता ईश्वराची उदता तो बापा आनी पुत्राक नेम जाला बापा आनी पुत्रा बराबर ताका नमस्कार तो महिमा पावो. प्रभू वैभव थोवलेलो एके पवित्र कातोलीक आनी धर्मता वैभव स्थापलेले सगळे सत्मानता ताच्या भक्षणे खातीर हे पयस आसमान मागता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक सत्नाच्या जिविता विश्वास रावता. आमेन. एझेकियल प्रवादी मुखांतर सोमदेव ह्या जाका विशीं अशें म्हणटा तांकां कांयच धायज आसची ना कित्याक हांव सुतांचे धायज. पुनर्जिवंत क्रिस्तथई आमकां सुमेस्तांक जेजूच्या याजकपणांत वांटो मेळ्ळा. याजकी दिक्षा द्वारे ताणें म्हाका ताचो मनेरी जावन नेमाक केला तरी ताचे याजकपणांत पयलेंच आमकां सुमेस्तांक ताणें भागीदार केला. देखून आज ह्या ताच्या उदारपणाक आमी उपकार पटोवन हे अर्गां बलिदान भेटयतना आमचे दायज आनी सर्वस्व जावन आसच्या आमच्या बापा थंय खालतेपणी आमची मागणी उबारया. मोगळा बापा लियो आमचो पापा साहेब सोमेस्त गवळी बाप आनी सर्व येसाक तशेंच धर्मीक भाव भयणीचे तुजे मुखामोळ प्रकाश वंकय. सदांकाळ ताणें तुजे हजरेंत जीव निराशेक तशेंच आतंकाक वळख जाल्ल्या संवसाराक क्रिस्त नीज बरवसो मन परगटून तांकां उर्बेस्त कर म्हूण मागता. तुमची सेवा दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या शाश्वत बाळच्या याजकपणांत बाप आल्विनाक तुवें वांटो दिलाय. जशें तुजो पूत पवित्र आनी श्रेश्ठ याजक जावन आमच्या सोडवणेकारान जालो तेच परी ताच्या मेटांनी चलोवन
क्रिस्ती परजेच्या एकवटा आनी पवित्रये खातीर ताणें सदांच वावरूंक ताका आदार दी. ताका आनी ताचे संगता येजकी मनेरपणाचो बेस लाभल्या ताच्या हेर संगत्यांकी तुज्या कुरपेन नेटय म्हूण मागता. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मोगाळा बापा, तुजो मोग वळखून तुजे सेवेक बाप आल्विनाक समर्पून दिल्ल्या ताच्या आवय बापय, भाव आनी हेर सर्व कुटुंबदारां वयर तुजे कुरपेची दिश्ट घाल. तांचो सॅक्रिफीस आनी त्याग तूं मानून घे. तुज्या देण्यांनी तांकां भर आनी तुंच जा तांकां एक दायज. तशेंच तांच्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर्वांक सस्नीक जिवीत तूं लाभय म्हूण मागता. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मोगाळ बापा, तुझ्या मोगान रुपीत जाल्ल्या आनी तुजे निजकळ धुवे मरयेच्या मंतान फुलल्या करमलीत वर्दी वयर बेसांवाचो शिवर घाल. ह्या वर्दीन पवित्र आनी मागण्याचें जिवीत जिवंक निरंतर प्रयत्न करच्या सर पाद्रींक, भयण्यांक आनी सेक्युलर वर्दीच्या भाऊ भयण्यांक तुज्या शुभम आशिर्वादांनी भर. तुज्या मोगाक समर्पिल्ले ह्या तुज्या वर्दींत आनीक चड देव आपोवणी फुलोवन दीत म्हूण मागता. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मोगाळ बापा, ह्या पवित्र मंदिरान तुजे उजेर एकठांय जाल्ल्या समेस्तांक तुज्या हाती समर्पित हांव. बाप आल्विनाच्या याजकपणाच्या परिणांत आदार दिल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक शांतीन आनी सक्तीन भर. तांच्या उदारपणाचें इनाम जावन तांकां कृपा, समाधान आनी जिवितांत समृद्धी दी. तांणी करचो वावर तुका मानवून दी आनी सदांच तांकां बवरतान, बरवशान आनी मोगान थीर कर म्हूण मागता. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. मोगाळा बापा, आम्ही तुझे विसून काढलेली परसा रायळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आणि तुझे दायज गण घेतलो लोक तुझ्या पुताचे याजकपणान भागीदार जावंक तुवें आमकां समेस्तांक पवित्र स्नानांत वांटो दिलाय. ह्या तुज्या इतल्या वर्त्या मोगाना करल्या तुज्या भुरग्यांच्या मागणे मानून घे. अशें सदांच तुका विश्वासी जावन तुज्या ससयेचेर हुंदून रावंक तूं आमकां प्रेरीत कर. हे मागणे आमी करता तुझ्या पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त मरिफात. या संसारात आमचे मुळे आसा जे कितें आमचे आदी तुवेंच दिले. ओ वस्वात सचे वारे गांवचे तेंकार तुझेच बरे.
संसारात आमचे मुळे आसा जे कितें आमची यादी तुवेंच दिले ओ सिंचे वारे गांवचे तेकार तुझेच देणे दाबोटा सरून हाडला सर्वच घे जिणे सरून हाडून आयल्या फुलां फळां सोवेकांनी समर्पिता गोवा उडोवंक ताका सरून हाडून आयल्या फुलां फळां सोवेकांनी समर्पिता जेजू आमच्या सोम्या संगी भेटोवंक दिता ताच्याच नाचारतान बदल म्हणून म्हाका बाबा कितेंच ना ह्या संवसारात आमचे व्हडले आसा जे कितें आमचे यादी तुवेंच दिले ओ सिंचे वारे गांवचे तेकार तुझेच देणे दाबोटा सरून हाडला सर्वच घे जिणे तुझ्या शेतान पावरून आशेव नासा चिने पयना सेवा तुझी करूंक येता सोम्या तुझ्या शेतान पावरून आशेव नासा चिने पयना सेवा तुझी करूंक येता लुब्या धाकट्या मोरे तुझी रुपी देखा देवी तुवें दिल्ली मोगान वाटून घेता बाबा कितेंच ना ह्या संवसारात आमचे व्हडले आसा जे कितें आमचे यादी तुवेंच दिले सिंचे वारे गांवचे तेकार तुझेच देणे दाबोटा सरून हाडला सर्वच घे जिणे हे तुमचे हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सबद देव बापाक मानतात असले जावन मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक पवित्रतेच्या गावाक सरस्पर आमच्या दयाळ बापा तुझ्या मानाक आमी भेटयता ती तेणी स्वीकार कर ह्या बलिदानांत तुजो पुतूस याजक आनी बली ताचे तुजी नदर घाल आनी ताच्या याजकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवे म्हाकाच भेटोवन हांवें तुका मानता तसलो याजक आनी बली जावन निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सवेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासू घ्या अशें आमी करूंक फावो
सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर्गात आमी तुका वखणू फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पुनदी करूया उत्तम काळा तुझे महिमेची कीर्ती आणि वाखाणी ओरत्या भजन आमी करची कित्याक जेजू जाला आमची पासकाची बली जेदना कुर्सार्थाने आपणाचे बलिदान केले तेदना ताच्या परम यज्ञाक आदल्या यज्ञाक संपूर्ण दिली जेदना ताणे आमची सोडवण करून आपलो आत्मो ताच्या हातांत ओपून दिलो तेदना आपण करूया खरे वेदी आणि बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणे दाखोवन दिले देखून पासकाच्या संतोषान उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गींचे सदळबा निरंतर गायतात तुझे मुखार बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सजीव आनी पवित्रपण उपजता उदें दिता अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परसा तूं जमयत आसाय देखून बापा खलतेपणी आमी हे मागणे करता तुका भेटवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परी जेवण जातास ताणें खाज घेतली तुका 9व्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज 9व्या आनी ससनी कराराची हें रगत पदकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात Bavarta sugut perketuya Sumya Jesu tuje maranami samrata Tuje pura jivan ponami pergata
बापा आमचे सोडणे पसत तुझ्या पुतानं सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या आनंद बरीत पुन्हा जिवंतपण असो आणि सर्गा चडणेसो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मोरणान आमकां तुजे इश्टागात सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट कर आणि तुझ्या पुताचे कुडीन आणि रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आणि जेजू सवे एक कूड आणि एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आणि अशें देवाचे माये भोव भगेवंत आंकवार मरयेच्या तुज्या भगेवंत धर्मदुतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षींच्या आणि समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भगेवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गुवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्यां आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे पोरचे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावाडतांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुझ्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुझ्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टागातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्राव आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघून आनी आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवा दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतेल्या आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटय. पदवी महिमा तुझी
सस्ता स्वामी जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजेत आनी रस्व चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण ज्या उतरांक म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो पवित्र येवकारिस्त सेवनचो पवित्र वेळ आतां 7 कडे पवित्र येवकारिस्त तुमकां वांटता हांव खंयसर तुमकां लागीं जाता थंयसर पवित्र येवकारिस्त तुमी स्विकार करचें ಪ್ರಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಕ್ರೈಸ್ತರ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ ಆದ ಕಾರಣ ಕ್ರೈಸ್ತೇತರ ಬಾಂಧವರು ಪರಮಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ಮುಂದೆ ಬಾರದಾಗಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ ನೀವು ಕುಳಿತು ಅಲ್ಲಿಯೇ ಇದ್ದು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವುದು Santo Casim
वळखून घेता सर्गी करपा मागता सेम तुका लायता बाकी हांव सर पडटा दुनिया वळखून घेता सर्गी करपा मागता सेम तुका लायता तरी जेजू ओ जेजू तरी घडी सांगाती जेजू जेजू तू ये म्हजे घर काळजा प्रकाश पाकर जिवितांतलो काडून निवडा दैवीक सत्तेन वागर तुवें म्हाका बलयलो तुज्या बोलोवण्याक हांव बोल्लो तूं म्हज्या केसर बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हारवालो सोम्या तुवें म्हाका बलयलो तुज्या बोलोवण्याक हांव बोल्लो तूं म्हज्या केसर बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हारवालो काळजान पेटून आसा हो एक झुलतो उजो ग्राशिला म्हाका उज्या म्हज्या शिरांत रिगोन रावला हो सोसूंक कांय जायना म्हज्या तुजी याद काडसोना आनीक उलोवंक सोना अशें हांव चिंता पूण मन तडवाना कितलेय कश्ट आयल्यार कोणायकी भियेना वीरा सारको तूं संगी आसतना सोम्या तुवें म्हाका बलयलो तुज्या बोलोवण्याक हांव बोल्लो तूं म्हज्या केसर बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हारवालो तक्रार हांवें तुज्या हातांत सोडला तुजेर म्हजो भरवोसो नश्टांच्या हातांतलो निवारताय होत मोग देव तूं नितिवंतांचो तुजी याद काडसोना आनीक उलोवंक सोना अशें हांव चिंता पूण मन तडवना कश्ट आयल्यार कोणायकी भियेना वीरा सारको तूं संगी आसतना सोम्या तुवें म्हाका बलयलो तुज्या बोलोवण्याक हांव बोल्लो तूं म्हज्या केसर बळिश्ट आसलोय देखून जिखलोय तूं हांव हारवालो
हातुया भाग्यवान बापा ससनाच्या देवा सर्गींच्या उंड्यान तुवें म्हाका घटाय दिली आनी नव्या खराराची कास म्हाका पिवंक दिवन म्हजे कळे संतोषान भरले तुझे सेवा विश्वासीपणान करूं आनी सगळे म्हजे जिवीत मोगान आनी थिरान मनशाचे सोडूने खातीर खर्चूं हे सर्गीचे जवान म्हाका सकत ठेव सगळ्या म्हज्या भाव भयणी बराबर हे प्रार्थन तुजे मुखार घालता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो बाबाजीक आशिर्वादाक तकली बागेयात आमच्या मोगाळ बापा आपल्या एकल्या सुपुताच्या पुनर्जीवंतपणा वरवीं तुमकां सोडवून दिली आनी आपली भुरगीं केली आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरू जेसून सोडलेले सोडणे वरवीं बापा तुमकां आपातकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आम्हा जिविताचे दायज तुमकां मेळ्ळो भावाका वरवीं जेसू बराबर पवित्र स्नानान तुम्ही पुन्हा जिवंतपण जाल्यात आता तुमचे जिवीत सारखे नवे आनी पवित्र जावं जेसू बराबर सर्गास असण्याच्या सुखाक तुम्ही फाफो आनी सपदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रात्म्यासो एक तुमचे देव आनी तुमचे सवे सदा आसो होसुनिया क्रिस्ताची शांतीन तुमकां घडटा देवाचे पडूक एक घडी बरोबर साथ मोगाळ भावन आनी भयणीनो बाप ऑल्विन डिसोजा आपले प्रथम अर्गां बलिदान मीस तांणी हांगासर भेटयलें म्हज्या तर्फेन आनी तांच्या तर्फेन हांगासर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या सर कार्मेलीत याजकांक आनी आमच्या निरकाण बिरगजीच्या आदल्या विगार मनादीक बाप आल्बन तशेंच हांगासर आमच्या बिरगजीतावन जाल्ल्या सर याजकांक हांगासर हजार आसले याजकांक आनी प्रत्येक जावन कर्नाटका गोवा कार्मेलितांचे प्रोविन्शियल जावन विंसून आयिल्ले मनादीक बाप मनादीक दोतोर जॉन सिक्वेरा आमचे सांगाता आसात तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मुखल्या मिसावाक सर बरें मागता आनी हांगासर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक सांगात दिल्ल्या गायन मंडळीक आनी हांगासर आमचे मदें आमची धर्म भयणी हांगाची आमच्या कोवेंताची आसात आनी एरकडे तावन आयिल्ल्यांत आनी विविध जाग्यांत हांव तुमी मनादीक बाप ऑल्विन डिसोजाच्या मोगान हांगासर आयल्या तुमकां समेस्तांक म्हज्या नांवांनी स्वागत आनी आतां आखरेचें गीत जाता आसतना हांगासर 3 तस्विऱ्यो काडूंक अवकाश आसा पयलें सर याजकांनी एक तस्वीर आनी नव्या याजका सांगाता तशेंच दुसरी तस्वीर याजका सांगाता हांगासर आसच्या सर धर्म भयणींनी मात्र आनी तिसरी तस्वीर बाप ऑल्विना सांगाता ताच्या कुटुंबादारांनी ताच्या उपरांत चडीत तस्वीरो काडूंक आसा जाल्यार तुमी हॉलांत उपरांत काडूंक अवकाश आसा देखून वेळार कार्य आराम करता म्हण तांणी सांगलां देखून फोटो आनी खाण जावन आखरेचें गीत जाल्लेंच तुमी तुर्तांनी आमच्या सभासालाक हांगासर नव्या सभासालाक तुमी वेचे थंयसर वेळार आमी कार्यक्रम आराम करतले हांगासर हजाराच्या सर याजकांक आनी धर्म भयणींक फिरगज याजकाच्या घरांत ह्या थंयसर सभासालांत जेवणाची वेवस्था केल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं संसाराच्या
कोणशा कोणशा घेऊन बोची सुवार्ता तरी एक मनशा किती खाऊचे किती सेवचे नाकारशा म्हाका मोदेशेल्यो तुमी जाया खुशा असा संसाराच्या तरी एक कोणशा कोणशा घेऊन बोची सुवार्ता तरी एक मनशा किती खाऊचे किती सेवचे नाकारशा म्हाका मोदेशेल्यो तुमी जाया खुशा म्हणले हांगा कितें आसा घेतलेले देंगी ते सगळे भुरग्या मृता पर्यंत तुमी दिवस वसा दिवसो तो सुचो ना जडते दिसा वसा संसाराच्या बरी कोणशा कोणशा घेऊन मोजी सुवार्ता तरी एक मनशा किते खाऊचे किते सेवचे नाका लक्षा म्हाका मोदेशेल्यो तुमी जाया खुशा ओंकार पुत्रा सोवे ओंकार मोरी आशीर्वाद दिया भगवान सांत तमासा भगवान कुस्ताचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. एक चिंतक बरोवपी आणि कंटेंट क्रिएटर आणि मुख्य जावन बाब ऑलिनाच्या सेमिनारीच्या सर्व कामयो जाणा असतो तसो आप तो इष्ट बरी इष्ट आसात देवाच्या आस प्रवतेचे साक्ष म्हणतात वैगी केक खाऊच्यात पडले आडणे हा वैगी न्ही हा वय जर हांव फुडें आपयता त्या ह्या जाग्यार तसो जावन आसा बाब प्रितेश त्रासता बाब प्रितेश मुखार येवचे आणि आमच्या ह्या जागाक बरे मागचे आमच्या परतेन सर तालयाच्या आवाजान बाब प्रितेशाक मुखार आपयला. सर मनाच्या व्यक्तीनो मोगाच्या सैर्यानो आणि मनादीक आणि भू मनादीक ऑलविन डिसोजा बाबानो तुमकां समेस्तांक म्हजो प्रणाम. आयच्या ह्या सुबी दिसा ताच्या ऑर्गनिसाच्या दिनवासाच्या कार्याक भलायकी मागूंक बाप ऑलविनान म्हाका विचारलें. हांव ओपालो पळय भलायकी मागचो इतलो पुरो अवकाश सांगितना कोण ना म्हणचो ना खंडीत हांव ओपालो पूण ही भलायकी बरोवंक पोचल्या वेळार म्हाका त्रास भोगले. माथ्याराचे 4 केस आनी सर जडले. हांव आनी ऑलवेना सांगाती पोचलें चितावन सुमार 11 वर्सां आमी सांगाता जियेल्या शिकल्या खेळल्या आनी वाडल्या अशें हांव आनी तो बरे इश्ट वय न्हू इश्ट पळय
अशें इश्ट जावन एकामेका रोज चुकून आसल्या आमकां आज ताका टोस्ट म्हणून सांगतना म्हाका कश्ट भोगतात मोस्ट तरी हांव हांगा आयला न्हय ऑलविना विशीं करूंक बोस्ट म्हाका काळज जावन हाच्या याजकी पयनाक बरें मागूंक एज अ दोस्त मनाक एक बाप ऑलविन डिसोजा आमी जाणाव अपोस्तल सांत थॉमसाक समर्पिल्ल्या निरकांत गजेचो ताची वडिलां जावन आसात मानेस्त आंतोनी डिसोजा आनी मानेस्तीन आलिस डिसोजा एक भोव सोबीत आनी सदेन कुटाम तांचे देवबिरांतीन विणलेले आनी फिरगजेच्या वाड्याच्या शेजारच्या आनी समाजाच्या मोगान बदलले देखूनच कुटुंबांत एक याजक पवित्र सभेक दिवचे तांचे एक सोपान होय पूण ताच्या वक्त्यान एक मागणे हकीकत जावन वास्तविक जावन आमचे मदें आमी बरोस पळयला खंडीत जावन जर आमकां एक इतलो सुबीत आकर्षक शेगुणी आनी खुशाली पदऱ्याप कार्मेलितांक आज मेळना तर ऑलविनाची हप्ता मनूच कारण दिसपट्ट्या कामांत संतोष आनी दादोसकाय सोदून ऑलविनाक आनी ताच्या बोवाक वागिल्ल्या तांकां खंडीत जावन देवान आशिर्वादान भरला आंतोनी अंकल आनी आलिसांटी भले तुमच्या खऱ्या क्रिस्ती कुटुंबाची वितात आज प्रतिफल मेळ्ळा तुमचो पूत ऑलविन आज याजक जाला ऑलविनाक जेजूच्या समर्पणाच्या निसावाक समर्पिल्ल्याक तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं थँक्यू ऑलविनाक आसा एक भाव व्हडलो भाव ताचें नांव अजय डिसोजा ऑलविनाक आनी ताच्या बाबाक पळयतना म्हाका एक हिंदी पदाचो उगडास आयलो ल्हान आसतना आयकल्लें हें पद गोविंदाच्या मुळीचें पद घे म्हणून देने वाला चब्बी देता देता चप्पर फाड के म्हणून जेन्ना देव दितना देव उजार मापान दिताके विश्वास मापान दिताके आतां हे दोगी भावांक पळया ऑलविनाक पळया आनी अजयाक पळया कशें दिसतात आशा कितें कशें दिसतात कशें दिसतात हँडसम आसात वैभू खंडीत जावन हँडसम आसात पळोवन दोगी सुबीत आसात लांब आसात घुटमुटात खेळांत प्रवीण ते आनी हेर संगतींनी ते फालें पळोवन अशें ह्या भावांक पळयतना खंडीत जावन तांकां एक जेनेटीक लॉटरी फुटल्या म्हणीत तरी एका संगतींत ते चिक्केशे फाटी एका संगतीन मात चिक्केशे फाटी कितें म्हण तुमी सांगशात गी कोणा गेस करा पळया ऑलविनाक आनी अजयक दोगांची उगडास इल्लो उणोके देखून ऑलविनान अजय कडेन विचारल्यार आनी रे तुजो काजाराचो दीस केदला म्हणल्यार ऑलविन म्हणटलो तुज्या अर्गामिसाच्या एका हप्त्यांक आनी अजयान ऑलविना कडेन विचारल्यार तुजे अर्गामीस केदला जालें विचारल्यार तुज्या काजाराच्या एका हप्त्या पयले म्हणून अशें एकामेका उदास करचे पासत जुलाब जावचे पासत तांणी आतां प्लॅन केला कितेंय जावं बाबांचो मोग पळया आपणाच्या भावाचे हाती रेस्पेर जायचे म्हूण अजयाची आशा थोड्याच दिसांनी अजय आशा सांगता लग्नाच्या साक्रामेंतान ह्याच फिरगजीन एक जातली अजय आनी आशा तुमकां सर बरें मागता आनी रेस्पेराच्या पयलें बाब ऑलविना लागीं तुमचा जावन ताची एक विनंतीची आशा बघया म्हूण मागता सांजून ताच्या वांचेलाच्या सोंपणेन बरयता जेजून केल्ल्यो हेर जायत्यो संगती आसात तो सकड एका फाटल्यान एक बरयत केल्यार बरोवंक जाय पडटी ती पुस्तकां आटापून संवसारच पावस ना म्हूण म्हाका दिसता आज बाप ऑलवेन आल्तेर क्रिस्त जाला आनीक क्रिस्त जाला आनी क्रिस्त सारको याजक जाल्ल्या ऑलवेना विशीं हांव कितें वळणू संवसाराचे सकड बूक पावचे ना काल राती भलायकी बरें या म्हूण बसलो हांव 4 पेज जाले 5 पेज जाले 6 पेज पावले आनी खंडीत इतले पेजा आज वाचल्यार खंडीत जेवणाक म्हाका गाळी पडात म्हणून आमच्या बाराक बाब सुपिऱ्यान सांगले देखून आयचो मोठ्यान ताचें वर्णन करून हांव आशेता देखून बाप ऑलविनाची इतली सुबीत व्यक्तित्वा विशयांत सांगिचे तर एक काणी असो म्हाका उडास येता
एक आवय मार्केटीक वचून तिच्या दुवे लागीं तुजे दुवेक 2 सुबीक रुचीक ऍपलां हाडटा आनी ती ऍपलां घरा हाडल्या उपरांत ते भुरगीं इस्कॉल जावन आयल्या उपरांत ती आवय ताच्या भुरग्या बाळाक ती 2 ऍपलां दिता. आतां आवयच्या मतीन कितें 2 ऍपलां ताका दितना एक तुका मम्मी एक म्हाका म्हूण ते भुरगे म्हणटले म्हूण ताणें चिंतलें भुरग्याक हांवें चिंतलें. पूण ते भुरगीं कितें करता बेगीन दोनी ऍपलां काडटा ह्या ऍपलाचें घास काडटा त्या ऍपलाचो कुडको काडटा दोनी ऍपलां एकच पटीन खाता. आतां हें पळयल्ली आवय शॉक जाता म्हजें जून इतलें स्वार्थी ही खंडीत न्ही पूण म्हजें तुवें अशें कित्याक करचें. तितल्या भितर हिंदू मम्मीक एक ऍपल दिता आनी म्हणटा मम्मी तूं हे ऍपल खा ह्या 2 ऍपलां पैकी हे ऍपल चड गोड आसा. देखून गोड आसलें ऍपल तें भुरगें तें बाळ ताच्या आवयक दिता. क्रिस्ती जिवीत स्वार्थी जिवीत न्ही भगवंत त्रिन्ना देवान तांचो मोग उदारपणी वांटल्यान आमचें रचन जाला. जेजू क्रिस्तान उदारपणी आपलो जीव दिलो अशें त्याच क्रिस्ताचे पाटलावदारी जाल्ले आमी जें कितें देवान आमकां दिलां तें आमकांच न्ही बगार ताच्या महिमेक आनी हेरांच्या बरेपणाक आनी उदारपणाक आमी वांटूंक आसा. बाब ऑल्विनाच्या वडिलांनी तशेंच ताच्या भावान ताका याजक जावंक उदारपणी पवित्र सभेक दिलो आनी ताच्या वडिलांत हांव शिकलेलो तो आपणाचें जिवीत हेरां पासून वांटूंक तो आज एक याजक जाला म्हणल्यार खंडीत चूक जावची ना. जें कितें टॅलंट जें कितें बरेंपण आनी जें गूण ताचें तें आसा तें ताच्या वडविके पासून न्ही बगार हेरांच्या जिवितांत घटसाण हाडूंक तो वावरता आनी हो म्हजो नीज अनुभव जावन आसा. पळय बाप ऑल्विन थंय जायतीं टॅलंटां आसात. जावं बरें गायन गावचें गिटार खेळचें नटन करचें नाचचें खेळ खेळचे कुशलाय करची ती सगळी टॅलंटां ताचे ते बरोवन वंतातात. पूण ताचे ते आसो एक गूण ह्या सगळ्या टॅलंटांकी लजेक घालता. आयच्या ह्या संवसारांत मोग उणो जावन येतना आनी झुजां सत्तना क्रिस्त बरी आपणाकच बली दिवचे तसलो मोग करून फुडें येवच्या तसल्यांचो अभाव आसतना बाप ऑल्विन मुखार सरता. हांव तुमकां ह्या विशीं 3 दाखले दिवंक आशेता. आमच्या कम्युनिटीजांत आमच्या समुदायांत प्रायवंत याजक आसात. तांची जतन करची जबाबदारी गरज आमी वांटून घेता. 11 वर्सांच्या आमच्या सांगातपणांत प्रत्येक रितींत नवीशेक वेळार प्रायवंत पाद्र्याबांची जतन करूंक हायेस्ट डिमांड आसल्या पैकी हायेस्ट डिमांड गरजा पैकी कोणाक आसलें हायेस्ट डिमांड सांगशात गी. भाऊ रुबन आसा भाऊ अवित आसा आमच्या बॅचाचे कमी जावं आमकां केवळ एकच दादा जाय म्हूण फादर बर्की म्हणटालो आनी तो कोण बाप ऑल्विन डिसोजा तांकां न्हाणोवंक तांच्या पांयांचे मालिश करूंक तांची जतनाय करूंक हर पाद्र्यापान जाय आसलो एक मात्र मोगाचो पाद्र्याप न्ही ताळो ब्रदर ऑल्विन. दुसरें थोडे फावटी मोग दिखावो जाता. लव बिकम्स अ शो आनी हाणें वा ताणें केल्लो मोग खरो म्हूण समजूंक जायते फावटी आमी चलवता. पूण मन जाती अशें करिनात. ती मनशांची काळजां पारखूंक शकतात आनी केवळ शुद्ध काळजांच्या मनशांचो मोग करतात. प्रत्येक तुमगेर घरां माजरां आसता तुम्ही पळयतात. बाप ऑल्विनाच्या फोनाची गॅलरी उक्ती केल्यार डॅडी मम्मी सॉरी पूण तुमच्यागे चड ताच्या गॅलरींत आसचे फोटे पेट्याचे आनी माजरांचे. मन जाती म्हणल्यार जीव ऑल्विनाक आनी सेमिनरींत प्रायवंत पाद्र्यापांक पळयले उपरांत दुसरें ताणें वयसून गेल्ली जबाबदारी जावन आसा मन जातींक पळोवचें. जावं पेटे जावं माजरां जावं दुकर वा सुकणी जायते फावटी ताका आमी जोर केला बुजी केला. वेच्या पयलें तुजें शर्ट इल्लें पापोड कितल्याक म्हणल्यार शर्टार जावं पॅन्टार जावं जायते फावटी लोबार जावन त्या पेट्याची माजरांची लोव आसताच. आजूय पळयल्यार आसा जावंक पुरो
तितलो सोबीत व्यक्तित्व बाप ऑल्विनाचे. तिसरे, ऑल्विनाच्या या सोबीत जिविताक ऍडेड बोनस आसा ताचे थंय आसचे कुशलकायेचे लक्षण. नासतना दोसा बसतना कांय हिंट आमी कितें घालता पयलें? उदक न्हू? उदक शिंपतना कसलो आवाज येता? आवाज येता न्हू? जायते फावटी आमी खेळटना थोडे फावटी जगन पडटना अशेंच एक उदक घालून आमचे बोरे मनीस आसा. कोण तो? मानव एक बाप ऑल्विन डिसोजा. कसलीय ठीक सिच्युएशन जावं, कितलीय झगडें जावं, ते झगडें तुरतान एक कॉमेडी जावन प्रयत्न करूंक सदांच ऑल्विन तयार. जायते फावटी हे खर्च कामांत ताका जोर पडल्यात, गाळयो पडल्यात, जायते फावटी आमी ताका मारला समिती. तरी हे ताचे जोकर जावचे, कॉमेडी करचे, मिमिक्री करचे, नटन करचे ही भोव सुबीत सवय ताची. बाप ऑल्विन, तुका एक सवाल. आज तू एक याजक जालाय. तुजे थंय इतलें बरेंपण आसा, तामेंतां आसात आनी बरी भलायकी आसा. खंडीत जावन तूं पवित्र सभेक आनी तांकां दायज. हे सर पळोवन जेजू तुका दिश्टी पडून तुका सवाल विचारतलो. म्हज्या पुता ऑल्विना, तुवें म्हजे उतर परगट करून वस्तू वावंट काडल्याय. तुका कितेंय जाय तें विचार, तुका हांव तें दितलो म्हणटना तूं कितें विचारशी? पळय, तेंचो सवाल एका सांताक, सा थॉमस एक्वायनसाक जेजून विचारलें. देवा विशीं जायतें बरें बरयलें आनी ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक दिश्टी पडून सा थॉमसाक विचारता, म्हज्या पुता थॉमसा, तुवें म्हज्या विशयान इतलें बरें बरयलें, तुका कितें जाय तें विचार. त्या वेळार सा थॉमस एक्वायनस म्हणालो, नॉन निसिते डोमिने, नथिंग बट यू लॉर्ड, कितेंच नाका बघा तूं मात्र समिया. तेंचो जबाब जावन दी तुजें. तुजे याजकी जिविताचो शेवट जेजू क्रिस्त मात्र, ताची मात सेवा करची तुज्या जिणेचे मुख्य वांट जावन आसा. ताच्या कर्या मोगार पडून एक कार्मेलीत याजक जावन तुवें मागण्यान आनी सेवेन अनुभव केल्लो जेजू आमकांय अनुभव करून दी म्हूण आमची आशा. वय, ह्या भलायकेच्या वायनाद्वारी हांगासा ह्या भलायकेच्या वायनाद्वारी हांगास जमलेल्या समेतांच्या नांवान तुका आत्मीक आनी कुडीक बरी भलायकी मागता. अशा की वटक्यान सदांच तुज्या हातान पवित्र सभा दिता नीज भलायकेचो वायन, जेजू क्रिस्ताचे रगत खालसीन. तरेक फावटी ती कास उखलतना उगडास दवर. जेजून तुका ताचें याजकपण दिलां, तुजे पासत न्ही बघा हांगाच जमलेल्या आमच्या समेस्तां पासत. जी कृपा देवान याजकी वोट दिल्या तुका, पूण तुजे तावन आमकां ती मेळ्ळ्या. हांगाच जमलेली पवित्र सभा हाचे प्रतिनिधी तूं आज लग्न जालाय. जी कृपा देवान तुका दिल्या ती आमचे ती वांटून ताणें ताचो आदेश तुका दिला. आमचे जिवीत, आमचे आत्मे आनी आमच्या बागेनपणाची जबाबदारी आतां तुजीच. तुका संस्कारला तूं जावन आसाय इन पर्सोना क्रिस्टी कापिटीस. त्या क्रिस्ताचे व्यक्तित्व तुजें जावन दी आनी जंयसर ताचें मस्तक आसा थंयसर आमकां ताचे कुडीक पावय म्हूण आमचें मागणें. हांगाच जमलेल्या समेस्तांच्या नांवान तुका बाप ऑल्विनाक हांव सर बरें मागता आनी तुज्या मुखल्या याजकी जिविताक सर जैत मागता. Cheers to you, Father Alvin. आपण तयारीतेन ऑल्विनाक बरें मागिल्ल्या बाप पितेशाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. बाप ऑल्विन, हे पुस्तका प्रमाणे उदकान पडटना बुडाना जावं, उज्यान पडटना लासाना जावं, तुझे मिसांव सुफाळ जावं, हांगासरल्या सर्वांच्या तर्फेन तुका बरें मागता. आमचो ग्लास करचो. 3, 2, 1 Cheers.
मग जनो बाप प्रितेशाने काणी सांगली हांव काणी सांगता सांगून गी हा होय नाका गी हा होय बरी आसा ऐका पण दीपाची तुका न्ही ओके बापू प्रितेशाक मेळोवंक बापू अल्विनाक मेळोवंक म्हणून फादर दीप आयलो न्ही एक बारीक बरी काणी बापू मेलवीनला स्वागत मेळोवंक म्हणून या फिरगेचे बापू दीप आयलो खरं दीप इकडे उभं राहा बऱ्या सगळ्यान तुमचे तोंड जागे इकडे उभं राहा हा एत्तो फादर दीप येते हा एत्तो फादर दीप ए बाप मेलविनाक आणि तसो भाऊ आज एक मेळोवंक म्हणून या फिरगेचे गायिल्ले कित्याक म्हळ्यार तांणी म्हळ्यार पदराव जावन तुका मौन आसा हा आसा न्ही कोणे बरो आसा म्हळ्यार आतां वयर गेला हा आजयन घाललें आजयन इतलें घालें की सगळे पात्रां ताच्या घरा येयल्ले आतां काणी हांगा तूं एक इल्लें ट्विस्ट काणी घालें ट्विस्ट बाप दीप तांच्या घरा येता आसतना बाप दीपाचें टायर पंक्चर हा सॉरी बायकाचें शें उडास गेलो म्हाका तांच्या भशेन बायकाचें टायर पंक्चर बायकाचें टायर पंक्चर जाल्यार काय गेलें ऑलवी आमचो बाप ऑलवी सायकलार आयलोच ते टायर समा करून गेलो पूण पदारच बाप दीपाक कितें जालें जोर भूक लागली काय जालें तुम्ही सांगितली हांवें सांगल्या भशेन जोर भूक लागली आतां भूक लागल्या जेवंक वेचें खंय हॉटेलांत खंय वचून बाप दीपाक गोतून नासलें कित्याक वचूंक बायक ना काय जालें बायक पंक्चर जालें बायक पंक्चर जाल्ल्या पांत आता असलें घर एकच कोणाचें हा अल्विनाचें घर त्या दिसा बाप आंटी कामार आसले अंकल कामार आसलो आंटी काल पेज आनी चटणी मात्र केल्ली आता पेज आनी चटणी केल्या फादर बाबा कशें वचचें म्हळ्यार आयतारा गदाळे आमच्या घरा शुक्रामाक गॅरंटी आसता न्ही फादर हय आसता सो तांकां कावजेली जाल्यार पेज वाडली बाप दीप दोशी जेवलो घरा फाटी येयलो आनी नेक्स्ट इयर बाप ऑलवेनी आमकां ल्हान जालो एक सायकल एक पंक्चर जाल्लें बायक आनी एक पेजेची पेज आनी चटणी ही काणी जावन आसा बाप ऑलवेनाची जेन्ना देव आपयता कसो आपयता म्हणल्यार आमकां कळीत ना पूण आपण देवान दिल्यार घरच्यांक त्या भुरग्याक दिवचें उदार मोन जाय वय की न्ही एका पुताक एका भुरग्याक दिवचें म्हळ्यार आपणाचें खाडी दिस दिवचें म्हणल्या भशेन पळया गी आमकां अल्वेच्या पप्पा मम्मीक आजयक तांचे पुरा नांव एकच अल्फाबेटान सुरू जाता कळ्ळें ये अँटनी डिसोजा आलिस डिसोजा अल्वेन डिसोजा आजय डिसोजा आजय घेवची पोतीनी आशा फर्नांडीस मागीर डिसोजा पळया गे खली एक विंसोन न्ही तांगे दिनान गे तुमी तर आता हांव फुडें आपयता बाबा ऑलवेनाक ताच्या आवय बापायक मान करच्याक तांणी केल्या सॅक्रिफायसाक तांकां ताचो उपकार आठोवच्याक फुडें येवचे तुमच्या थाड्याच्या आवाजान
उल्लो चालयो आमी दिवया. आपणाच्या मोगाच्या आजेक मान देत असताना आम्ही ताका ताळयो दिवया. घरान ताळयो बायक आणि नातवाक. विकास एकलोच भाऊ अजय डिसोजा ताणे वय म्हणलं जाल्यार ऑलवे हांगा आसता नासतलो न्ही गे. ताणें नांव म्हणल्यानंतर ऑलवे हांगा पावला न्ही गे. अजय देव बरें करूं. आतां तुज्या बाबाक तो मान दिता. स्पेशल खेळ कोरमोळ न्ही. खेळाचो कोरमोळ आपणाच्या मोगाच्या भावाक अजय डिसोजा. देव बरें करूं बाबा ऑलवेन ताच्या वडिलांक आजेक आनी बाबाक. संगी मुझे दस्तेन तू मोला दे. दे ना कहा आसा संगी मुझे दस्तेन तू मोला दे. आज यस बोगनांत बरला आमचो नवो प्रांती वडील बाप जॉन फ्रांसिस सिक्वेरा. पहिल्यांदा ताका एक ताळयो दिवया. बाब ऑलवेन ताका कितलो मोलादीक आमच्या सगळ्या कर्नाटका गोंय प्रांत पदरापान कितलो मोलादीक म्हूण सांगच्याक फुडें येता. आनी बाब ऑलवेक उल्हासून 2 उतरां उलयता. ताची उतरां उलोवन जाल्ल्या उपरांत सर कर्मनीत प्रांत मुखार येता. बाब ऑलवेक मान करच्या. Mirkanso गांव सोबीत Mirkanso लोकी सोबीत Mirkanso गांव सोबीत कित्याक म्हळ्यार
जायतीं तोटां बाटां पळयता आसतना सोबीत दिसता. गादे, वाठां, रान सगळ्यांनी पाचवें. निर्गांचो लोक सोबीत म्हळ्यार हांवें कस्ती. एका काळार निर्कान आग्राराचो वांटो जावन आशिल्लो आनी हांव आग्रार जावन येता. देखून निर्कानान कितें घडटा तें आमकां कळीत आसा. ही प्रकृती आमकां एक लिसांव शिकयता. त्या प्रकृतीक पळया, त्या माडयांच्या तोटाक वसा, त्या माडांच्या तोटाक वसा, घरा गोरवांच्या गोठ्याक वसा. जावं ती मनजात, जावं ती प्रकृतीची सुकणी सावजां, जावं ती झाडां, फुलां झाडां, आपणा खातीर ती कितेंच करिनात. पूण आपणा थंय कितें आसा तें हेरांक दितात. तें प्रकृतीचें सोबीत नियम. आनी देखून म्हळ्यार हांवें निर्कांचो लोक सोबीत न्ही, सोबीत केवल भायल्यान, सोबीत अंतरीक. कित्याक ह्या प्रकृतींत सदां दीस आनी रात काम करत आसतना प्रकृतीचे शेगून वय लोकांचे जातात. प्रकृतीची सोबाय लोकांची सोबाय जाता. आनी हे भाग निर्कांच्या लोकान आज कार्मेलितांक दिला फादर ऑल्वी मुखांत. देखून धन्य देवाक आनी तुमकां मोगाच्यानो शाबासकी. म्हणून पाद्राक मेलो कार्मेलितांक ह्या फिरगेचे जावन 4 आसात. पयलो देवादीन थॉमस बरेचो, दुसरो बाप आरुण बेनीस साऊथ आफ्रिकांत आसा, तिसरो आमच्या मोगाचो आनी खजन भाऊ फादर ऑल्वीचो दिसाना फाटल्यान आसा, आनीक मेल्वीन, आनीक आतां आमकां ऑल्वीन. हांव आग्रारचो. आग्रार पावन आग्रार फिरगजेन कार्मेलितांक दाजान दिल्यात. निर्कान फिरगजेन कितले दिजे? कितले दिजे? बेश्टे सांगल्या भावाना म्हाका हांगा. तरणाटी हांगा आशिल्ली पुरा आनी चौकरी जाग. तुमच्या भुरग्यांक कार्मेलीत, तुमच्या भुरग्यांक सेमिनरीक, तुमच्या भुरग्यांक कॉन्व्हेंटाक. देव दितना कांय उणें करना, येनाकात कांय उणें करना. निर्कांचो आनी एक वांटो आसा मॉडेंटाची फिरगज. मॉडेंटाच्या फिरगजे जावन 14. आतां उणें कोणाचें? वय बेगीनच तें भरती करया जायत की. देवाक आज आमी अर्गां दिवया. असलो एक सोबीत यासाक कार्मेलितांक देव प्रजेक इगर्ज मातेक फावो केल्ल्या खातीर तो प्रतिशान मस्त उलयलो फादर ऑल्वी विशांत. पूण एक संगत सांगोना, एक संगत सांगोना, ती मात्र सांगता. म्हाका फ्रांकी वडील जावन नेमक जाल्या उपरांत हांवें केल्लें पयलें काम आमच्या सगळ्या पाद्राबांक मेळचें. देखून सगळ्या कोवेतांक भेट करून गेलो. भाऊ दियाकोन ऑल्वीन दाळा वेलूर आशिल्लो, ताकाय मेळ्ळो. आनी त्या दीस बाप ऑल्वीनान म्हाका ताचें काळीज उक्तें केलें. आनी थंय म्हाका कळ्ळें ऑल्वीन गुंडायेंत कितें स्वप्न येता गे म्हणून. तो म्हाका म्हणलो, फादर जायते वर्सां हांव एक स्वप्न आसा. हांव रिजन्सी करचें काम जावन हांव चिंतून आशिल्लो कितलो दुबळो लोक फादर, कितलो लोक जेलांत कश्टाता, तांकां सोडूंक कोणी ना. हांव तांचो आपोस्तोल जातलो. देखून म्हाका तुमकां जाता जाल्यार म्हाका वकील करा फादर म्हणालो. हांवें चिंतलें करया म्हणलें. देखून त्या जगतच बाप ऑल्वीनाक
आमी जगलूर म्हणल्यार एका मिसावन गांवाक धाडटा आमी थंय तस वेळार ताचे MSW तो काबार करता 2 वर्सांनी ते जाल्या उपरांत 4 वर्सां ताका आमी वकालतीच्या शिकपा खातीर धाडटले हांव ताचें सपान पूर्ण जावच्या खातीर बाब ऑल्बीन एक स्वप्न व्हडली व्हडली स्वप्नांनी ताची पूण कोण पळय दुबळे धक्के आसात कोण पळय निरदले आसात तांकां एक हात दिवन तांकां एक कुमो कर्ण तांकां जिवितांत वयर हाडचें म्हणलें एक पडलें स्वप्न ताचें हें स्वप्न तेजूस परिपूर्ण संपूर्ण करूं म्हणून हांव मागतां बाप ऑल्बीन तुका आज शाबासकी जेजू क्रिस्ताचो ह्या जागतो जालाय जेजू क्रिस्तान तुका मातला कार्मेलीत वर्दीत मागणी असो ध्यान असो आणि वरेसव असो एक अभिषिक्त एक सांडो तूं जालाय मागण्या जावं दी तुज्या जिविताचें बोळ देवूस जावं दी तुज्या जिविताची बेत्ताटी मरी मायल जावं दी तुका सदांच तुवें मोग करची आवय इगर्ज माता जावं दी तुजें एकच सोपान ह्या संवसारांत आनी हांव सांगता तुज्या जिवितांत तुका कितेंच उणें आसचें ना देव तुका सदांच ताच्या सांगाता दवरून दी आनीक ताच्या मोगान बरो दी म्हूण मागता तुका शाबासकी तुका उल्हास तुका शुभाशय अंतोन बाबू आणि आलिस बाई आज 7व्या सर्गार कित्याक तांचो पोतू ह्या जात जाला अंतोन बाब म्हाका सांग आदल्या एका वर्सा या फाटल्या एका वर्सांत घरांची सावण करतना पुताची वर्दूर नियाळून या चिंतून कितले पोवटी हातांतली टापी सकल पडोंक ना कितले बरी पडोंक ना आलिस बाय म्हाका सांग घरा रांदता आसतना बशी धुता आसतना कितले बोटीन पुताक नियाळून बशी निसरण पडोंक ना इतल्या वर्सांचें सोपान इतल्या वर्सांची आशा आकांक्षा आज सुफळ जाल्या तांचो पूत आज यासाक जाला हें बघ आमी जायते म्हणटा हो सॅक्रिफीस म्हूण न्ही आवय बापायचो सॅक्रिफीस न्ही वय सॅक्रिफीस वय तुका पूत ನಾವಿಬ್ಬರು ನಮಗಿಬ್ಬರು ಅದರಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬರು ದೇವರಿಗೆ वय पूण जाल्यारी ह्या त्यागा फाटल्यान आसा देवाचें बेसांव हें भाग्य एका ह्या जाताची आवय हांव एका ह्या जाताचो बापूय हांव तें भाग्य जायत्यांक मेळना मोगाचें न्हू हें मेळाचें जाल्यार पूर्ण करीचें हांव ह्या जाता जाल्या उपरांत म्हजी हांव केदाळ्या घरा येता आसतना सांगतालो म्हज्या मांये कडेन माय हांव सांजेर घरा येवंक पुरो म्हणून म्हाका बुणकुळ पेंटेंत माय राखून रावताली आयिल्ले बसा जावन देवुल्ले कुल्ले येवन पटलून धरताली आनी तें आसले आंगडी घरा कडेन पुरा वचोन जेन्ना मागीर बुरकुलार पूण सगळ्यांची सांगताली तुका अटलो संतोश तिचो पोतू हागऱ्या म्हणून म्हजी आवय आज देवा दिन जाल्या पूण बुणकुळ पेंटेंत येता आसतना तस अंगडीगार आज भायर येवन फादर यांच्या उरलार ये बातितार ते पुरा उलयतात आवयन तांकां दिल्लो तो मोग आनी अभिमान आज म्हाका दाखय पण भाग्य मोगाचें न्हू आंतोनी बाबा आनीक आलिस बाय हें भाग्य तुमकां देवाक दिलां सदांच देवाक अर्गां दिया आनी ह्या दिनवासनेच्या संतोशान आनी दादोसकायेंत तुमी सदांच तुमचें जिवीत सारा अजय आनी थोडेच एक तापतो उरलो 3 दीस उरले उपरांत वय आमच्या घराय डुमरे डुम वय खाजार आसा तुमकां जरा पुरा आपयलां जावंक पुरो तुमकां आतांच बरें मागता वय म्हाका न्हू तुमकां समेस्तांक बरें मागता पूण परत सांगता
4 जावन 10 वर्सां जगत तुमच्या भुरग्यांक तुमी तेन्नारीक ह्या पवेंकाक धाडिजेत स्वार्थ करनाकात तेन्ना प्रकृतीच्या विरोध आमी येता प्रकृती स्वार्थ करना तर आमी कित्याक स्वार्थ करचे आमी त्या प्रकृतीचे मुकुट न्ही वय न्हू खरी एक मनीस त्याच प्रकृतीचे मुकुट जाल्यार आमी जर तर प्रकृतीचे उंच शिखर जाल्यार आमी कशे स्वार्थी जावचे हे मनशापण न्ही मोगाच्या न्हू हे दैवीकपण न्ही देखून आमी निस्वार्थी जावया सोम्या तुवें आमकां दिलाय तुका दिता म्हणून आमी देवाक ओपून दिवया ओशार राळ बेसावा ह्या फिरगेंत तुमच्या कुटुंबांत सदांच आसतली तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आनी आतां आमच्या नव्या ह्या जाठाक आमी उल्हास पटया सगळ्या कर्मलितांक वैरतात गे प्लीज दोनशे उतरांनी आमच्या बाप मेडिलेक बऱ्या मागिल्ल्या बाप आंबेक मोऱ्या मागिल्ल्या बाप जॉन फ्रांसीस सिपर आमच्या प्रांत वडिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा थाडयो देवया जर कार्मेलीत भाव आसा तांणी मुखाराचे हाचे उपरांत बाप ऑलवी प्रांत वडिलाक मान दितलो आमच्यो ताळयो आमी आता ऑलवी बाप प्रांत वडिलाक मान दिता आवाज देव बरें करूं बाप आमकां उपसून दिवचें पयलें ताच्या भावाक रुता केल्लो ह्या फिरगेजेंत आनी ह्या फिरगेजेच्या फिरगेज घरांनी वयगी हय हांगा ताका संक्रांत मेळिल्लो हांगा ताका पयलो समुदाय असो सांगात मेळिल्लो देखून ताचे पयले मीस ह्या ताच्या मायन फिरगेजे चलते जाल्ले आसा देखून हांव उलो दिता आमचो मोगाळ विद्यार बापा लागीं सर फिरगेज तर्फे उरलो सची 2 उतरां उलोवन आनी बाप आवलवेक बरें मागो मोबायल पावून आनी भयणीनो ह्या वेटीचेर सबसो नवो याचाक मानादीक बाप ऑलविन डिसोजा कार्मेलीत ताची आवय बापूय अँटनी आनी आलीस व्हडली माय एस्तेल भाऊ आजय कर्नाटक गोवा प्रांती वडील मानादीक दोतोर जॉन सिक्वेरा वेटीच्या
मुखार हजाराच्या सर कार्मेलीत प्राधिनो धर्मपयणीनो तिरगस गोळी परिषदाच्या संध्यानो निर्काण तिरगसकारानो आणि येर बेलूर आणि येर सुवाती तावन हांगासर बाप ऑल्विनाक अभिनंदन पडोवंक आयिल्ल्या मोगाळ भवनो आनी भयणीनो सांत पावलो कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 17 आमकां सांगता वन हू इज इन क्राइस्ट इज अ न्यू क्रिएशन. कोण एकलो क्रिस्त पैकी येता जाल्यार तो एक नवी रचना जाता. आनी आज ऑल्विन डिसोजा क्रिस्ताक येरांक दिवच्याक आयतो जाला. आमकां निर्काण तिरगसकारांक परतो संतोष आनी ताच्या की तिरगजीच्या विकाराक आनीक दोडतो संतोष. कित्याक आमच्या तिरगजीच्या याजाक आनी धार्मिकांच्या वट्टांत अनेक गुनो भुजल्ला. येरांक ताचो सुवाद प्रगट करूंक ताचो परमळ येरांक दिवच्याक ऑल्विन आज आयतो जाला. येदोळूच तुमी आयकलें साबार पोटी हांगासर जाल्ल्या याजाकां पैकी 30 आनी 4 तो 24 24th priest from Nirkan parish. तितल्यानसर कार्मेलीतांक जाल्ल्या याजाकां पैकी निर्काण तिरगजीतावन तो चवथो. आमकां हर एकल्याक व्हरतो संतोष. 1 वर्सा पयलें हांव ताका मेळिल्लो मानादीक बाप प्राणाईच्या अर्गामिसा वेळार. ते दाळा म्हाका म्हज्या थोड्या पत्रांनी वळख करून दिली तुमच्या तिरगजीचो इयकोन बेगीन ताका वोट आसतली म्हूण. आनी त्या दिसावन म्हाका व्हरतो संतोष भोगलो. कित्याक ते दाळा हांव हांगासर पिकार जावन येवनातलो आनी की थोडे दीस बाकी आसले. आनी म्हाका कळ्ळें आतां एका वर्सा भितर एक याजाक जावचो आसा आनी म्हाका एक संभ्रम पळोवचो अवकाश मेळटलो म्हणून एका वर्सा पयलेंच म्हाका कळिल्लें. आनी परत हांगासर आयिल्लो कुटुंबाची वळख जाली. बाप ऑल्विनाचो पप्पा एंटनी डिसोजा सांत थॉमास वाडियाचो गुरकार एक मुखेली. ताचे थंय म्हाका दिसता तोय ल्हान आसतना ह्या जाग जावंक आशिल्लो म्हूण चिंता. कित्याक म्हणटे थोडे म्हणटे ताणें उलयतना ह्या जागान उलयल्ल्या बरींच जाता. तितली अपुरबायची उतरां तो उलयता गणगणीत घट्ट आनी खंयचेय ताका एक वासा वासूंक दिल्यार जावंक पुरो हो अपुरबायन तो प्रगट करता जावंक पुरो. ताची आशा ताच्या पुता थंय सुपय जाल्या मनशाक कांयच दुबाव ना. आनी ह्या दिसा खातीर कितलेशे येदोळूच सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हयन्यांत हांव वर्सांत हांव मानेस्त एंटनी आनी मानेस्तीन आलीस राखोन आसली. आमच्या पुताक ते दाळा येती वोट मेळटा गी म्हूण राखोन आसली. आनी भावाक एक आजार आसा म्हणून वट्टूक करचें म्हणली तांची आलोचना आसली. पूण उपरांत ते चड ताळ पडना देखून पयलें ऑल्विनाची अर्गामीस आनी उपरांत आजयेचें लग्नाचो संभ्रम कितेंय जावं दी ह्या संदर्भार हांव तांकां उल्हास पाठयता. कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. ऑल्विन बारी सोबीत दिसतात. अस्कुऱ्या तोंडाचो आनी आमकां हर एकल्या मोगाचो तेरांच्या मोगान बरिल्लो म्हणून येदोळचो प्रोविन्शियल बापांनी सांगलां. देखून तांकां सर आमी बरें मागता. निर्काण तिरगजे तर्फेन ताका हांव उल्हास पाठयता. ताचें मुखलें जिवीत कार्मेल वडतींत संतोशाचें जावं दी दादोसकायेचें जावं दी. ताच्या मुखांत आनीकी तरणाटे ह्या जाग जावंक फुडें सरोन दी बुडली म्हजी आशा आनी म्हजें मागणें तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव ताका अभिनंदन पटयता. आनी ताची मुखलें ह्या जागी जिवीत नंदन जावं दी. मोरी माय ताच्या बोगलेक रावोन तिच्या पुताची सेवा करूंक ताका कृपा लाभून दी. बरी भलायकी लांबावूक 30 वर्सां ह्या जाग जावन विविध हुद्दे ताका फावो जावं दीत आनी ह्या मुखांतर ताची सेवा तल्याक दिवंक साध्य जावं दी म्हूण आशेता. तिरगज बिगार जावन ताका हांव अभिनंदन पटयता. आमच्या सगळ्या निर्काण तिरगजीच्या कुटुंबा तर्फेन गोळी परिशदेचे संदे वाड्यांचे गुरुकार आनी तुमी हांगासर हजर आसली सगळीं तुमच्या समेस्तांच्या नांवान
बाप ऑलविनाक हांव बरपी पाठयता शुभाशायी पाठयता तुझे जिवीत जेजू सारकें जावं देव बरें करूं. नवा पुरबायेन बाप ऑलवीक बरें मागिल्ल्या तुज्या जुगाराक देव बरें करूं. जोरान ताळयो तांकां. हांव आतां विनंती करता बाप तुज्या जुगार बापांनी बाप ऑलविनाक मान करच्याक तुज्या गवळी परिशेन मुखार येवचें. ह्या संदर्भात तुजेचे कॉयर उल्हासाचे गीत गायतले. गवळी परिस्थिती संमेलनी मुखार येवचें. दोघे येवचें. मानविक आल्विन डिसूसा कार्मेलीत निर्तण फिरगजीच्या देवप्रजेन मोगान गौरवान आणि अभिमानान अर्पोवचें अभिनंदन पत्र. सस्तीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. जेरेमिया 31 वर्स 3. तू कोणिल्ल्या बोकरामध्ये वसा संवसाराक शुभ वार्ता प्रगट करा. म्हणल्यार जेजूच्या उतरांक कान दिवन जेजूचो पटलाव करूंक आपलें घरदार आस्तबदीक संग पेल्याची सवस सोम्याचो पाटलाव म्हूण निचेवकर सोम्यान विंसल्लो देवान माकल्लो याजक आल्विन डिसोजा हांकां मोगाचें वंदन. देवाच्या शेतांत एक सेवक जावच्याक याजकी दिक्ष जोडून आयच्या दिसा संभ्रमीक अर्गां बलिदान भेटयिल्ल्या संदर्भी तुमकां उल्हासूंक बरें मागूंक विगार आनी देव प्रजा आमी सांगता मेळ्ळ्या. तुमचे सवें धन्य देवाक अर्गां दिता आनी एका मनान एका काळजान व्हडा संतोषान रास रास उल्हास पटयता. सांत तोमास अपोस्तलाक समर्पिल्ल्या निर्तण फिरगजीच्या सांत तोमास वाड्यान आरखडी मुळ्या कडेन वस्ती करच्या देव बिरंतीचें कुटुंब मानेस आंतोनसोस आनी मानेस्तीन आलिसोस हांचें. हांकां देवान दिल्ल्या दोगां फळां पैकी दुसरो जावन 18/3/1996 इस्वेन मानवीक आल्विन सोज हांचो जल्म जालो. सुरविलें शिकप चेन्नई तोडी हायर प्रायमरी इस्कॉलान जाल्लें हायस्कूल शिकप वामदपदव इस्कॉलान पूर्ण केलें. 2012 इस्वेन 10वी संपयल्या उपरांत देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन धर्मीक तरबेती संपयली. माडेंच्यार सेक्रेड हार्ट कॉलेजीन PUC शिकप संपयलें. उंचलें शिकप मारगांव गोवा आनी नोविशिएट कुशलनगरान पूर्ण केलें. तत्वशास्त्र शिकप तशेंच डिग्री शिकप मैसूरान संपयलें. शिवमोग्गा आनी गोवान 2 वर्सां रेजन्सी शिकप संपयली. उपरांत जेप्पू सेमिनारीन देवशास्त्र शिकप संपोवन 6 म्हयने दियकोन जावन बेलुरान तांणी सेवा दिली. ह्याच मेयाच्या 13 तारखेर विकर्णकट्टे बाळोक जेजूचें पूण शेतान याजकी दिक्ष घेवन देवाच्या शेतांत वावरूंक देवान तुमकां विंसलो आनी मागलो. हस्त्या तोंडाचे विशाल मनाचे देव बिरंतीचे शिस्तीचे याजक जावन जेजूचे मिसांव निस्वार्थी मनोभावान मुखारून व्हरोंक देवान तुमकां नेमलां आसता. तुमचें आत्मीक जिवन हेरांक खंडीत प्रेरण जावं. तुमकां याजक जावंक प्रेरण आनी सहकार दिल्ल्या तुमच्या आवय बापायचेर वडिलांचेर सैऱ्यां दैऱ्यांचेर सरस्वर देव आपली विस्मार आशिर्वाद वतूं. सांत तोमासा बरी बाबडतान तीर रावून सरस्वर देव तुमकां कृपेन भरूंक भलायके बरीत लांब आव शांत समाधान दिवन एक आदर्श याजक जावन संवसाराच्या कोनशा कोनशांनी तुमची कीर्त गाजोवंक. तुमच्या याजकी जिणेचेर देव आपली भरपूर बेसावां घालूं आनी तुमचे याजकी जिवीत नंदन करूं म्हूण मागता. सांत तोमास अपोस्टल फिरगस निर्तान विगार आनी देव प्रजा. तारीख 18/5/2026. बाबांक मान करताना ताळयेच्या आवाजानं ताका बरें मागया.
बाप ओल्वे खातीर उल्हासाचें गीत ह्या फिरगजगरांनी मानून हाडलां. हें गीत बरयलां हाका ट्यून जाला ऑस्टीन लोबो, म्युझिक दिलां शेविल वेगस. तांकांय देव बरें करूं. आतां तुमच्या मुखार उल्हासाचें गीत गावन मुखार येतात. उल्हासाचें गीत गावन बाप ऑल्वेज बरें मागलेल्या निरकन फिरगजगारांक काळजाची मोगना उलय रे कळ्ळें काळजाची मोगना उलय रे सर्वांक बरें माग रे
सर्वा बोले माग रे हांव उलयता बापोलवीक मुखार येवचें 4 वर्साची बोगना आशा उपकाराटोनी ताच्या काळजांत आसात समजता बरें मागो उपकाराचो बापोलवीक तुमकां मुखार पळयता बापानो तिगर बापानो माई पप्पा मम्मी दट्टू आणि अंगस्थ समजल्या सर म्हज्या ह्या जगानो दोन बैलीनो कुटुंबादारानो ಸೌರ್ಯದವರನ್ನು ತಿರುಗಿಸ್ಗರನು ಇಷ್ಟು ಮಂತ್ರನು ಹಾಗೂ ದೂರದಿಂದ ಹತ್ತಿರದಿಂದ ಬಂದ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಧುಗಳೇ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ನಮನಗಳು सर्वांचे नमन पाठविता मेचे 13 तारीख म्हज्या जिविताचो बहु महत्वाचो दीस जेजू क्रिस्तान ताचे येजाकपणांत म्हाका भागीदार केला आनी येजाक जावन म्हाका मागला देखून उपकारिका जावन उपकार दवरचे दोन उतरां उलोवंक तुमच्या मुखार हांव हजर आसा म्हज्या येजाकपणाचो ध्येय जावन हांवें विसरले पवित्र पुस्तकाचे वाक्य जावन आसा सस्नीक लोकांक हांवें तुजो मोग केला ही उतरां विसरून कारण कितें म्हळ्यार म्हज्या जायत्या वर्साचे तरबेतीचे जिवीत पळयतना होस्सू जेजूचो मोग म्हज्या तपळकायांत अस्खतपणांत पांटिबो जालो दुबाव वेळार सक्स जालो सुलवणेंत सैत जालो जेन्ना आमी एक ल्हानशें बी मातयेंत लायता सदां दीस त्या जाग्यार कांयच बदलावान दिसना पूण मातये भितर तें बी उक्तें जाता पावल सुटतात आनी तें बी जड जावन तयार जाता म्हजे येजाकी पळयन येस परी म्हणून एक म्हजे एसएल्स जाल्लेस येस तयार आसा म्हणलें एक ल्हानशें बी जेजूच्या काळजांत ओंपलें अशें जेजूचे कृपेचे जर म्हज्या जिवितांत पळोवंक सोद जाली तशें एका भाशेन कर्मेलीत फाद मागण्याचे स्पिरिटान भरिल्लें शांत वातावरण जेजूच्या बेसावाचो शिरंदरेचो पावस अशें जेजूच्या काळजांत एक जड जावन उपजोवंक तेणें म्हाका लाभलें पूण हे जड जावन रोख जावंक आसा फळ दिवंक आसा सबारांक सवली पावोवंक आसा खंडीत तुमच्या मागण्या आनी उत्तेजना मुखांत हांव पोवत रावतलो म्हणलो भरवसो म्हाका आसा ह्या वेळार देवान जाल्ल्या सर म्हज्या कुटुंबादारांचो हांव उपदास करता आनी तांकां सोमेस्तांक सस्नसो विशय मागता मृगड्यांचो मोग एक विशेश जावन आसा जायते रितीचे कश्ट संकश्ट तांकां आसल्यार तांच्या नेत्रांतूय भोव लक्षिलो संबंद दवरतात आमची माय म्हज्या मम्मीची मम्मी स्टेल्ला माय तिच्या ह्या प्रायर जायते रितीन सांगात तेणें दिला तिचो कुटुंबाचो बांद दाखयला तिच्या देखी बरी जिविताक तिका दिनवास पाठयता आयची ही सफळकाय पयली आशिल्ली जावन आसा तर म्हजी पप्पा मम्मी आमी ल्हानपण आमच्या कुटुंबांत मागण्या वेळार देवापणाचे मागण्या म्हणटा पिकवळ इथेच आसा पूण वावरली तडेस म्हाका तुवें पिकाचो तेन्ना लागी दुबावपणे म्हाका सांगी येता म्हज्या ह्या जिविताच्या पयल्या मेटाक म्हज्या पप्पा मम्मीचे मागणे तरी पावतच प्रोत्साह खंडीत जावन देवाचो मोग कितलो गुंडायचो विस्तार म्हणून समजूंक कश्ट पूण म्हज्या पप्पा मम्मीचो मोगच देवाच्या मोगाचे प्रतिरूप जावन म्हाका दिसून आयला मोगाच्या पप्पा मम्मी तुमच्या ह्या सफळपणाच्या जिविताक बरी भलायकी नैतीक शांत समाधान आनी प्रभू तुमकां बरें इनाम फावो करून दी म्हण हांव आव्हान दिता म्हज्या देव अपलोम्यांत एक विशेष रितीन मेहनत काडिल्लो म्हजो भाव अजय डिसोजा देवाचे घरचें दार धडवून सबार पोटी ताका कॉल करून ताका घरचें लोकेशन मेळचें बरें केलां म्हणजे आमच्या घरा विविध मेळाचे देसचे कपोची पलटाय चिचवीत खरुलीत अशें साबार पत्रां येतलीं तातूंत एक पत्री म्हाका येनासलें कित्याक म्हळ्यार जेन्ना तुमचे पदऱ्या फिस्कलाक वा इगर्जेक भेट दितना तांणी फॉर्म दितात तातूंत ह्या जावं खुशी आसा की म्हणल्यार सवालाक ह्या सवालाकाची रायट टीक करून येतलो अशें 10 ते 12 पत्रां तरी एक म्हयन्यांत घरा पावतलीं अशें म्हज्या बाबाच्या मुखेलपणा वरवीं देवाक म्हजें लोकेशन म्हणून येता खेळांत ताका सदा आसात पूण जबाबदारी म्हणून येताना सदांच तो मुखार रावता तसो मोठो सहकार म्हज्या कुटुंबान मात्र न्हय म्हज्या तरबेतीच्या हर एक मेटांत आदार जाला आनी ह्याच कारणाक म्हज्या पप्पा मम्मीच्या जिणेक लागून खंयच्याय रितीचे खंत म्हाका ना असलो एक भरवसो ताणें आपणायला ताचेर देवाचे विस्तार आशिर्वाद मागता आनी थोड्याच दिसांनी इन्स्टॉल जावच्या ताच्या आनी आशेच्या म्हज्या फ्युचर गोनी कुटुंबाच्या जिविताक बरें मागता अभिवास पाठवूंक आशेता आमच्या कर्नाटक गोंय प्रांताच्या नवे प्रांताधिकारी भोव माननीय बाब जॉन सिक्वेरा हांचो
जायती योजना स्वप्न घेऊन हो एक जबाबदारी सोबत त्यांनी आपणायला. जमवायची मोठी म्हणल्या व्हिडिओच्या मुखांतर ते आमच्या मोबाईलाच्या पडद्यार येतले अशी सुरवीर जावन तांची हर एक कामां संपूर्णपणाची आणि क्रियात्मक रितीचे म्हणून रुजू केला. आमकां सर्वांक प्रत्येक जावन सर्व ह्या जातांक एक उमेद दिवचे व्यक्ती ते जावन आसात. तांणी आनी तांच्या सल्लागारांनी ह्या कार्यांत वांटेली जावन म्हाका उल्हास पाटयला. तांकां हांव खास जावन देव बरें करूं म्हणटा. आमकां इगर्जांचे साहित्य विकार मेळटात ते आमकां गरज आसा पूण ते गरजांचे विकार भोवू नये. हांव खास जावन उपकार दवरता आमचो विकार बाप अनिल रोशन दोगो हांचो. तांच्या उलोवण्यांत कामांत प्रत्येक जावन तांच्या मागण्याद्वारे कितलो गुंडा असो देवाचो मणियारी म्हणून आमकां कळोवन येता. तांचे संगी उलयतना एक लिडराचे इश्टाचे पवित्रपणाचे भोगाप येता. हे कार्य सफळकायक फावाचे तर तांणी भोव मोठो सहकार म्हाका दिला. तांच्या ह्या व्यक्तित्वाक आनी उदारमणाक खास जावन उपकार पाठयता. हांव दिनवास पाठयता आमच्या आद्या प्रांताधिकाऱ्यांक आनी सल्लागारांक तांचे बराबर विविध हंताच्या तरबेत वेळार वडील जावन आशिल्ल्या तशेंच तरबेत जावन आशिल्ल्या ह्या जातांक म्हज्या आत्मीक डिरेक्टरांक प्रत्येक तरान म्हजे देवपणस डिरेक्टर बाप डी फर्नांडीस मोगाळ बापानो काल जाता तुमचो हांव उपकार दवरता. हांव उपकार दवरलो आशेता म्हज्या सर कुटुंबदारांचो बाप्पू मावशी मामा आकय पदोन मदन भावजींचो भयणीचो अंक जाणटी आनी म्हज्या काजिनांचो. तांणी म्हजे थंय साहित्य मोग दाखयला आनी म्हजे पासून मागला. विशेष रितीन म्हज्या देवापोवण्याक आदार जाल्ल्या कुटुंबाच्या स ह्या जातांचो धर्मीक भयणीचो उपकार दवरता आनी तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. मोगाच्यानो आमच्या कुटुंबाच्यांनी सैर्य धैर्यानी आनी शेजारच्यांनी वाड्याच्यांनी फिरगजगारांनी कार्मेल वर्दीच्यांनी संघ संस्थांनी हो संभ्रम दोस्त जावच्याक साहित्य रितीन म्हाका सहकार केला. देखून खंयच्याय ह्या जाकाक कुटुंब वा कुटुंब आमी सगळ्यांक साथ दिसना. कित्याक आमच्या लोकांक हो आमचो मोदें वाडिल्लो आमचो ह्या जाक म्हणलें भोगप आसा. ह्या उतराक रुजवात दिवन सभार आनी म्हाका आर्थीक रितीन सहकार दिला. तांच्या मोगाक आभारी जावन देवाचे आशिर्वाद तांचेर मागता. हांव तांचे नांव उलोव मागतना तांणी मुखार येवन म्हजे थान मान स्वीकार करचो. ಪ್ರಿಯರೇ ಒಬ್ಬ ಯಾಜಕ ಯಾವತ್ತು ಒಬ್ಬಂಟಿಯಲ್ಲ, ನಮ್ಮವನೇ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದವನೇ ಎಂದು ಭಾವಿಸಿ ನನಗೆ ಆರ್ಥಿಕ ಸಹಾಯದ ಮೂಲಕ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಭಾವನೆಯನ್ನು ತೋರಿಸಿದ್ದೀರಿ. ನಮ್ಮ ಕೃತಜ್ಞತೆಯ ಸಂಕೇತವಾಗಿ ಹೂವಿನ ಗುಚ್ಚೆಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕು ಅಂತ ವಿನಂತಿ. ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಅಮ್ಮುರಾಯಿ ಅವರು, पंचापूर जशी मावशी, सुनील बापू विन्नी आंटी, जय दत्तू, सुनील दत्तू आणि फिरकतीच्या हर एक तयाऱ्यांत विकारासभे मिळून मुखेलपण घेतलेल्या उपाध्यक्ष मनेस्त ऑस्टिन लोबो आणि मुखार येवचे. मुखार येवचे. नाव आपल्याला बनवलेले यायचे
आमच्या देखील सांसोचे समर्पिल्या खुम्यांताच्या स संध्यांसो आमचे याजकी दीक्षिसो सगळो संभ्रम बऱ्या रितीन जावंक साहित्य मेहनती आणि वावंट काढला पुढे मनादीक बाप मेळून देखून म्हजे तरबेदार मनादीक बाप दी फर्नांडीस बळकाचे पूण शेताचे डिरेक्टर मनादीक बाप स्टीवन पेरेरा आणि सांसोचे खुम्यांताच्या स प्राथमिक आणि स प्रदर्शनांक हांव खास हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या कर्मलेखी याजकी तरबेतीच्या सर्व हंतांनी हर एका रितीने आर्थीक तशेंच हर रितीचो आदार दिल्या सर्वांचो उपकार बावरता विशेष जावन म्हजे आत्मीक आवय बापूय आसात हांचो हांव उपकार बावरता आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या अर्घ बलिदाना वेळी देवाचे उतर मोडून भोव अर्थभरीत रितीन शिकवून दिल्ले आसात आमचेच कार्मेलीती याजक बाप म्हज्या कुटुंबाचे म्हजे इश्ट मनादीक बाप मिलवीन बस राहतो तुमकां हांव दिनवास पटयता आनी तुमच्या मेसावाक बरें मागता आयच्या दिसा भोव सुबीत रितीन हालता संकार येयला देखून कोविंदाच्या दोन भयणीचो हांव खास जाता आनी उपकार बावरता आयच्या दिसाचे कार्यक्रम यशस्वी जावच्याक स रितीन आदार दिल्ल्या फिरकेच्या उपाध्यक्ष मनस्तीन ऑस्टिन लोबो कार्यदर्शी मनस्तीन शांती आयोगाचो संचालन स्टॅनी लोबो आनी सर्व फिगर्सगारांक प्रत्येक जावन मधुर गायना मुखांतर आमकां मागूंक आदार दिल्ल्या गायन मंडळीक तांचे मुखेलपण घेतल्या शबिल वेगस आनी कॉयरांचो अध्यक्ष कार्यदर्शी आनी प्रोजेक्टर ऑफर केल्ल्याचो हांव म्हज्या कुटुंबासोवे तुमचो मनपूर्वक उपकार बावरता तशेंच भोव सुबीत रितीन उल्हासाचे गीत गावन म्हाका अभिनंद पटयल्ल्या सर्व गवप्यांक आनी ह्या गिताचे उतर गुंतुल्ले जावन आसात उपाध्यक्ष मनस्तीन ऑस्टिन लोबो आनी संगीत दिले शबिल वेगस हांव तांकां आभारी जावन आसा तशेंच हांव उपकार बावरता आज आमकां रुचीक जेवण तयार करून आमकां दर्शी करूंक आयते आसच्या म्हज्या कुटुंबाचे लस्वादो कॅटरर्स आलेपाडी आल्सो तांकां देवाचो विस्तार आशिर्वाद मागता आपल्या गोंयच्या स्वागत नृत्या मुखांतर आयच्या कार्याक सुरवात दिल्ल्या अनिशा तनिशा रिओला ऍशल क्रिस्लिन तशेंच तांकां तरबेत दिल्ल्या अनिशा वॉल्डर तांणी जायतो वेळ नृत्य अभ्यास करून आयच्या कार्याची सोबायकाणी सडयला आमची मनां कुशल बरेत केला तुमकां देव बरें करूं आयच्या कार्याचो संभ्रम कार्मेल मिडियार लाईव्ह टेलिकास्ट करूंक आदार दिल्ल्या कार्मेल मिडियाचे डिरेक्टर बाप आयवन डिसोजा आनी तांकां सांगत दिल्ल्या तशेंच फोटोग्राफी केल्ल्या रिचर्ड डिसोजा रितेश डिसोजा नायझल आनी विजय डिसोजा बेंदूर तुमकां म्हजे दिनवास आनी म्हत्वाची मांडवळ केल्ल्या वेगळी सुंदर आयिल्ल्या बसपाची वेवस्था केल्ल्या सावंड सिस्टम ओळखून दिल्ल्या आमचोच तेजे पच्चू हांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे देवाला आशिर्वाद मागता देव मंदिरांत अवतार सांबाळिल्ल्या एक गज आनी हेर वाठार नितळ केल्ल्याचो पार्किंग मांडवळ केल्ल्या सर्वांचो हांव उपकार बावरता थँक्यू सो मच आमच्या ह्या कार्याचे कार्यनिर्वाह केल्ले जावन आसात म्हजे मित्र याजक बाप रायन पिंटो हे एक लॉयर जावन आसात तेन्ना हे एक जबाबदारी विशीं तांचे कडेन विनंती केले संतोशान तांचे हर एक काम त्यांनी देखीक दवरून आनी स्विकार करून खूब अपूर्व रितीन मानून हाडला तांकां हांव दिनवास पटयता थँक्यू सो मच आनी म्हाका बरें मागले जावन आसात म्हजे संगती बाप प्रितेश क्रास्ता तांच्या क्रिएटिविटी आनी बुदवंत खेळ मुखांतर हर एक कामांत कितें नवे समय हाडटात हांकां हांव आभारी जावन आसा आनी काजतान उपकार बावरता थँक्यू फादर फाटल्या म्हज्या सेमिनरीच्या तरबेती वेळार म्हज्या सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत म्हजे संगत आसले जावन आसात म्हजे मोगाळ संगती भाव ते आसात बाप अमित पायस बाप रितेश क्रास्ता बाप शानी पिंटो बाप जस्टिन टॉम्बिनाय बाप मोविन पेरेरा बाप लॉय बाप एस्टन मंतेरो बाप स्टीन जॉर्ज बाप रुबन केवी बाप हिलरी रोड्रिगस बाप राकेश परमार तुम्ही म्हज्या जिणेक एक नवे रूप दिला संतोषान कष्टांत संगात दिला तशेंच एक पोटान जिवंक आमचो संगत सदांच जिवो दवरला तुमच्या ह्या भावबांधवपणाक भावबांधवपणाच्या स्पिरिटाक हांव सदांच ऋणी थँक्यू सो मच म्हज्या जिणेच्या विविध हंतांनी म्हाका एक बरो मनीस जावन जिवंक शिकयल्ले जावन आसात म्हजे शिक्षक शिक्षकी तातूंत थोडी हांगासर हाजीर आसात तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तूच तुमकां ताच्या तराळ आशिर्वादांनी भरूं म्हणून मागता
म्हणजे मोग देवानं पयस आनी लागीं थावन येवन आयच्या ह्या संभ्रमांत भाग घेवन म्हजे खातीर मागिल्ल्या तशेंच सांगता मिसाचे बलिदानांत भाग घेतल्या कार्मेत फादींक सर बेकारांक सर दोन भयणीक सेक्युलर कार्मेत संघांक कॉलेजाच्या पुणशेतांत आमकां पाठ्यपदवींच्या संघ संस्थेच्या संघांक सर म्हज्या कुटुंबदारांक इश्टांक म्हजे मोग देवान बेलोर तोकर आनी खासर खोड आनी खाटी पडला थावन आयिल्ल्या सर फिरकसगारांक देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. ಬೇಲೂರಿನಿಂದ ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಪ್ರೀತಿ ಇರಿಸಿ ನನ್ನ ಈ ಕೃತಜ್ಞತಾ ಬಲಿಪೂಜೆಯೆಂದು ನನ್ನ ಈ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಲು ಬಂದಿರುವ ಪ್ರಿಯ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ನನ್ನ ಹೃದಯಾಂತಾಳದಿಂದ ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ನಾನು ಸೇವಾದರ್ಶಿಯಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಬೇಕಾದರೆ ನನ್ನ ಎಲ್ಲ ಅಗತ್ಯಗಳನ್ನು ಪೂರೈಸಿ ಏನು ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದಂತೆ ನನ್ನ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡಿಕೊಂಡ ವಂದನೀಯ ಗುರುಗಳಾದ ಪ್ರಸನ್ನನವರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಗುರು ವಂದದವರಿಗೂ ಹೃದಯಾಂತದಿಂದ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. मोगलशानवतरी सर्वांनी विश्वासच्या मुखांतर डोनराच्या मुखांतर म्हाका बरी मागला. शबासकी पाठयल्या आसतान म्हाका तुमच्या मागण्याची बोक आसा. क्रिस्ताची देख घेवन हांवें विसरल्या जिवितांत अखेर पर्यान विश्वासीपणांत जिवंक बळ बळ भलायकी कृपा आनी आदार तोच जेजू म्हाका फावो करून दी. तुमच्या मागण्या वेळार म्हजे पासून मागोवंक हांव काल विनंती करता. आज हांव भेटयिल्ल्या मिसाच्या बलिदानांत प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन म्हाका आदार दिल्या सुमेसा खातीर हांवें मागला. आतां कोणाचेंय नांव विसरून गेल्यार म्हाका बक्षिया. तुमचे खातीर म्हजे मागणे सदांच हांव बसयतां. परत एक फावटी सर्वांक देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. म्हज्या काळजाची भोगना उक्त्यान सांगून सगळ्यांक बरें बघून कोणाक समस्या बरें बघूया. बाप ऑलवेज जोरान आमी तुम्ही कुंभारा येता आसतना ल्हान आसतना एक जंतर गायलां गे तुमी सोम्या बुकेनांनी आयल्या हय न्हू. तर हांव आतां ह्या कार्याचे अकरेक संभ्रमीक जवान आमचे खातीर तयार आसा. हांव उलो मारतां त्या दीस तेजेची रूच चड आसली जावंक पुरो. आज मासाची रूच कितली आसा पळया. बाबतीत येवचे जेवणाचेर बसाव मागचे सगळे. सांतावून रोमकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत 28व्या वाक्यांत अशें म्हणटा, जो कोण देवाचो मोग करता ताका सर्व संगती तांच्या बऱ्याक पडोश्यो करता. पयशे त्या दीस बाईक पंक्चर जावन नासलें जाल्यार आज आमी हांगा आसते ना. पयशे त्या दीस पेज आनी चटणी नासली तर जाल्यार भविश्य आमी आसते ना. आनी आजी तें लोकेशन धाडून नासलें जाल्यार भविश्य आमी आसते ना. सर्व संगती बऱ्याक पडोश्यो करता. देवाक आमी अर्घां दिली. आतां जेवणाक आमी तयार जाले आसा. ताचे आशिर्वाद आतां आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला. सोम्या तुका आमी दिनवास जावन आमचो मोग केला. तुवें हरी एकल्याचो प्रत्येक जावन बाप ऑलवेक तुजो जावन मेच्या 13 तारखेर तुवें मागलोय 20 लोरी आनी तुजो जावन तूं धाडताय. येदो वर्तन भाग आमकां फावो केल्ल्याक प्रत्येक जावन ह्या सोजून गेल्या कुटुंबाक तुवें फावो केल्ल्याक तुका आमी दिनवास जावन म्हज्या पाप्पा मम्मीक तुज्या आशिर्वादांनी बरो. ताणें केल्लो तो त्याग पूण केदींच विसरना म्हणून आमी म्हणटा. आनी मोगान तयार केलां हें जेवण. लसरादो कॅटरिसांनी केल्लें हें जेवण आमी सुमेस्तांक भलायकेच्यान जावं सासणीक जावन तुवें करचो तो मोग आमी भोगूंक आनी एकामेकाक मोग दिवचे तसले व्यक्ती जावंक आमकां तें त्राणान भरूं. तें जेवण सवल असो परिणाम जावन मोगाळ व्यक्ती जावन जिवंक आमी सुमेस्तांक फावो कर म्हूण मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. उर्बेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर तशेंच तुमी शिवच्या जेवणाचेर घालूं. आमेन. सगळ्यांनी बसून देव बरें करूं. फाल्यां देव तांकां घेवन दिवया आमी. जेवणाची मंडळी बरी आसात. म्हज्या दाव्याक 2 काउंटर मासाची आसात
आणि हालाच्या भावयर प्युअर कोणाक वेज जाय जेवण आनी केल्ले जेवण खंय आसा रेशींग हे परी जातालें फर्स्ट कुटुंबाचे पयले आवय बापाय बापावलीक विश करतात ताच्या उपरांत बेलो तांदूळ आयिल्ल्यांक ते विश करतात ताच्या उपरांत धर्मीक भाऊ भयणी आसा तर तांणी विश करचें मागीर संतामास वाड्या घरच्यांनी ताचे पयले गोंयांत ओली फॅमिली गोंयांत सिस्टर आसात तांणी येवचें उरल्यांनी जेवणांनी स्विकार करचें फर्स्ट कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आवय बापायनी बेलोची बस बेलोची हेगडी ಬೇಲೂರು ಹಳೆಬೀಡು ಸಾರಿ ನೋಡಿ ಹಳೆಬೀಡು ಫಾಸ್ಟ್ ಮಕ್ಕಳ ಮುಂದೆ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ನೋಡುವ ಮಕ್ಕಳ ಮುಂದೆ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಚಂದ ಮಾಡಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದಿನ ಕಾಣೋದಿಲ್ಲ ನೀವು ಚಿಕ್ಕ ಮಕ್ಕಳ ಮುಂದೆ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಮುಂದೆಗಡೆ ಈಗ ನೀರು ಓಕೆ ಆ ಕಡೆಯಿಂದ ಹೋಗಿ ಆ ಕಡೆಯಿಂದ ಎಲ್ಲರೂ ಹೋಗಿ ಫಾಸ್ಟ್ ಅದು आवड बापरे बाप ऑलवेज मान करतात बाप ऑलवेज विकी बसचे बाप ऑलवेज yes त्याच्या उपरांत ओली फॅमिली सिस्टर विकी मुखार येवचे ओली फॅमिली कुटुंबाची या नेक्स्ट कुटुंबाची त्याच्या उपरांत ओली फॅमिली सिस्टर हे गडे घरांनी जेवण बसून होती हांगा रावाचे काही रावा कुटुंबाची हांगा या व्हडलो गोश्ट करची कुटुंबाची इके या तुमकां त्याने घरांतल्या त्याने फाटल्या म्हणे इके आणि त्या गोष्टी ससोदी सुदेलो देवा नमका फाव केलोलो आमच्या भावाच्या या जगी दीक्षेसो संतोषान आम्ही गितां गावून उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन चिनी नंद ससोदी सुदेलो देवा नमका फाव केलोलो आमच्या भावाच्या या जगी दीक्षेसो संतोषान आम्ही गितां गावून उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जाऊन चिनी नंदन उगडा करून देवान तुमका पयले नावा आकारचे आदिंस तुमका आवयच्या गर्भान उगडा करून देवान तुमका पयले नावा आकारचे आदिंस तुमका आवयच्या गर्भान लोका मागणे सर्गी वरून सर्गी मेसाव आमचेर हाडून लोका मागणे सर्गी वरून सर्गी मेसाव आमचेर हाडून सर्गी मेसाव तुमचे देवो आता सदांका सर्गी मेसाव तुमचे देवो आता सदांकाळ तू ससोदी सुदेलो देवा आमका फाव केलोलो आमच्या भावाच्या या जगी दीक्षेसो
संतोषान आमी गितां गावून उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जावून जिणी नंदन शांतीचे बोंदेर नितीचे तांबून वसा रडणे रुदान तुमच्या लोकांचे सयात शांतीचे बोंदेर नितीचे तांबून वसा रडणे रुदान तुमच्या लोकांचे कमर बांधून सतनी क्रिसो निचेव घेऊन करो सेवेसो कमर बांधून सतनी क्रिसो निचेव घेऊन करो सेवेसो सर्गीन बेसाव तुमचे देवो आता सदांकाल सर्गीन बेसाव तुमचे देवो आता सदांकाल संतोष दिसू दिलो देवान आमकां फावो केलोलो आमच्या भावाच्या या जगी दिक्षेसो संतोषान आमी गितां गावून उल्हासाचे तुरे घेऊन मागता जावून जिणी नंदन संतोष दिसू दिलो देवान आमकां फावो केलोलो आमच्या भावाच्या या जगी दिक्षेसो संतोषान आमी गितां गावून उल्हासाचे तुरे घेऊन